गोविंदाचे नावड्या आमी ल्हाना व्हडानो तुतोरी वाजोया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गावया आमी सर्गायकानो हालेलुया गावया आमी सर्वाय लोकानो गोविंदाचे नावड्या आमी ल्हाना व्हडानो तुतोरी वाजोया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गावया आमी सर्गायकानो हालेलुया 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या समे आमचे एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो ह्या संवसारांत जायत्यो वेदी उबारतात आनी वेदीचेर जायतीं कार्यक्रमां चलोवन व्हरतात पूण ह्या वेदींचेर कोणाक महिमान जातात ह्या वेदींचेर कोणाचे वाखाणणी जाता कोणाची वडवीक उलयतात ही घडी आमी चिंतून पळयली संवसारांत जितल्यो वेदी उबारतात स्टेजी म्हणटा आमी आनी जितलीं कार्यक्रमां जातात त्या सर्व कार्यक्रमांनी संवसारी लोकांक वयर दवरून ह्या तांची वडवीक उलोवन तांकां मान सन्मान म्हणून जेले घालन न्ही लोक तांकां ह्या संवसारांत ओगडसून खुशी व्हरता देखून सा संवसारांत हें खर गायलां देखून सा संवसारांत हें खर गायलां मनीस देवाक वळखनासतना आनी देवाक दिवचो स्थान मान देव मनशाक दिल्ल्या वरवीं आज देवान आमचे दोळे उक्ते केल्यात ही सर खारी बंद करून हे संवसारी दाबाजे संभ्रम आचरणां सगळीं बंद करून आज लोकांक ताजे सशी जाय म्हणून ताका जाणा जाय म्हणून ताका वळखा जाय म्हणून ताची स्तुती करून ताका महिमा जाय म्हणून देखून आज आमी न्ही जाय की भागी हें सत्य तुका म्हाका आमकां पयल्या आसतना कळीत केलां आनी जाय तो काळटाव न्हू देवाच्या सेवेंत ताच्या महिमेंत ताची स्तुती करून ताची सेवा करून वय जें कितें तो खुशी व्हरता तें करूंक तुका म्हाका आमकां प्रत्येक तरान विंगड करून ह्या दैवीक मिसावांत वांटेली केलां देखून आनी किसोडान चड उर्बेन उमेदीन सुटसुडायन ताची स्तुती करूंक ताची वाखाणी करूंक ताका महिमा दिवंक मात्र न्ही ताची सेवा वर्त्या मोगान करूंक आमी करपा मागया जर तर आमी चुकल्या तर ताची स्तुती करूंक ताका वाखाणी दिवंक ताची महिमा गावंक ताजे लागचें भक्साने मागया आनी जर तर देवाक दिवचो स्थान मान मनशांक दिला तर एकामेका लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदुदरा देवाक आनी तुका भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच अपवाद मरयेक सगळ्या देवदूतां कडेन भोगता आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर महिमा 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 देवा कोण सर्गी आणि शांती
श्रेष्ठ संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्ववेदाळ देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देन वाजता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेणी तो संसाराचे पाप काढताय आमचे काकलोत तो बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्रत्व सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा सर पदवेदरा तुका फावो मान आनी महिमा आता आनी सदांच सर्वदा आनी तुका दिवची ती महिमा आनी वाक्य आनी स्तुती सदांच सगळ्या मनान काळजान आत्म्यान आनी शक्तीन तुका दिवंक आनी सदांच तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूंक आमचे तें आसलें तें कालतेपण बळेपण सादेपण तूं वाडे आनी सढय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन. तोबिताच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 12 वोळ 1-22. Reading from the book of Tobit, chapter 12, verses 1-22. लग्न उत्सव संपलो तेदना तोबितान आपल्या पुता तोबियासाक आपयलो आनी ताका म्हळें, म्हज्या पुता तुजे सांगता पयण केल्ल्या त्या मनशाक फावो ती मजुरी दिवंक उगडास दवर. तुवें ताका बासयिल्ले प्रास चड दी. तोबियासान जाप दिली, बापा हांवें हाडलेले सगळे संपत्तेंतलो अर्दो वांटो हांव ताका दीन जाल्यारी म्हाका कांयच लुकसाण जावचें ना. ताणें म्हाका सुरक्षीत पाटी हाडून पायलो. ताणें म्हजे पतिणेक बरी केली. ताणें म्हजो दुडू पाटी हाडलो. ताणें तुका बरो केलो. हांव ताका कितले सडीत दिवं. तोबितान ताका जाप दिली, म्हज्या पुता तुवें पाटी हाडलेल्यांतलो अर्दो वांटो तुवें ताका दिवचो खरोच सारको. देखून तोबियासान राफायलाक आपयलो आनी म्हळें, तुवें पाटी हाडलेल्यांतलो अर्दो वांटो घे आनी समाधानान वच. राफायलान तांकां दोगांयकी कुशीक आपयलें आनी तांकां म्हळें, देवाक अर्गां दिया, ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. ताणें तुमचे पासत केल्ले सव उपकार सव प्राण्या मुखार वळखून घेया. ताचें नांव वाखणून स्तुती गितां गाया. सव मनशां मुखार देवाची कृत्यां परगट करा आनी तांबय नासता ताची स्तुती करा. रायाचें रहस्य लिपोवन दवरचें सारकें, पूण देवाची कृत्यां परगट करूंक जाय आनी ती हेरांक कळीत करूंक जाय. फावो त्या मानान ती वाखणा. बरें करा आनी वायट तुमचे लागीं सरचें ना. उपास आसोवें मागणें बरें, पूण नीतपण आसोवें दान धर्म आनीकी बरो. नितीन जमो केल्ले तोडें आनी तीन जमो केल्ले ग्रेस्तकाये प्रास अदीक बरें. भांगार पुजोवन दवरचे प्रास दान दम करचो अदीक बरो. कित्याक दान दम मनशाक मरणांतलो निवारता आनी पाप परिहार करता. जो दान दिता ताका लांबावक मेळटलें, पूण जो पातक आनी अन्याय करता तो आपलोच वैरी जातलो. हांव आतां तुमकां सगळें सत आसा सत सांगता. हांव तुमचे तावन कांयच लिपयना. रायाचें रहस्य लिपोवन दवरचें सारकें, पूण देवाची कृत्यां फावो त्या मानांत परगट करूंक जाय म्हूण हांवें तुमकां येदोळस सांगलां. तूं आनी सारा मागणें करून आसतना देवाचे महिमे मुखार तुमची मागणी व्हरून गेलो तो हांवूच म्हणून आतां हांवें तुमकां सांगूं येत.
तूं मेल्ल्यांक मातयेक पायतानाय हांवें तशेंच केल्लें. जेन्ना जेवणाचो उठोवन एका मेल्ल्याक मातयेक पावंक वचोंक तूं पाटी सोरोंक नाय, तेन्ना तुज्या भावार्थाची परिक्षा करचे खातीर देवान म्हाका धाडिल्लो. तशेंच तुका आनी तुजे सुनेक बरी करूंकय देवान म्हाका आदेश दिल्लो. हांव राफाएल सर्वेस्पराचे महिमे मुखार सेवा करतेल्या 7 दुतां मदलो एकलो. दोगी मनीस तरतरले, बियान बरोवन ते धरणी साश्टांक सरपडले. पूण राफाएलान तांकां म्हळें, भिये नाकात, तुमी सुरक्षीत आसात. सर्वेस्पराक अर्गां दिया, आतां आनी सदां सर्वदा. म्हजे विशीं सांगचें तर हांव म्हजेस्तकी तुमचे सरशी येवंक ना, बागार देवान कुशीवेली देखून आयलो. हर एक दीस देवाक अर्गां दिया, ताच्या माना गितां गाया. हांव खातालो आनी पियेतालो म्हूण तुमी पळयलें जाल्यारय हांवें खरेंच तशें करूंक ना. जें तुमी पळयलें तें एक दृश्य मात्र. देखून आतां धरणी वयले उठा आनी देवाची स्तुती करा. पळया, हांव आतां म्हाका धाडलेल्याशी वयर वचोंक आयतो जाला. तुमकां घडलेलें तें सगळें बरोवन घाला. राफाएल वयर सरलो तेन्ना ते उठोवन उबे रावले आनी ते आनीक पळोवंक शकले ना. ते देवाक अर्गां दिवंक आनी ताची स्तुती गावंक लागले. देवाचो दूत तांकां दिश्टी पडलो तेन्ना ताणें तांचे पासून केल्ली विचित्र कृत्यां तांणी वळखून घेतली. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सोमेस्परानो नावाडा सोम्या, चलोकानो अर्गां दिया देवा. सोमेस्परानो नावाडा सोम्या, चलोकानो अर्गां दिया देवा. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्काचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 12 वळ 30 आनी 8 40 आनी 4 पर्यंत. St. Mark's Gospel, chapter 12, verses 38 to 44. शास्त्र्या विरोध 17 लोकांचो तो व्हड जमो जेजू कुशेन आयकोन आसलो. तेदवा आपले शिकोवणेंत तो तांकां सांगी लागलो, शास्त्र्यांची 17 घेया, पांयांगोळ न्हेसोन भोवंक, पेंटे सालांत सकडांचो सालाम जोडूंक, सिनागोग सभेंत मुखली बसका आनी जेवणा पंक्तीरे पयले जागे सोदूंक तांकां बारीस खुशी. लांब लांब मागणी करन ते विधवींची घरां गिळटात, तांकां मेळटली कठीण ख्यास्त. उपरांत जेजू देवळाच्या खजाना समकार बसोन आसता लोक धर्मपेटेंत दुडू घालतलो तें पळोवन आसलो. सबार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालतले. तितल्यार एक दुर्बळी विधव स्त्री थंय आयली. तिणें तांब्याचे 2 पयशे काणीक घाले. तोळ आपल्या शिसांक 600 आपोवन जेजून म्हळें, हांव तुमकां सांगता, हे धर्मपेटेंत दुडू घाल्ल्या भितर सगळ्यां प्रासड हे दुर्बळे विधवीन घालें. कित्याक हेरां सगळ्यांनी आपले ग्रेसकायेन भरोवन उरलेंतलें घालें, पूण हिणें आपल्या दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडूस तांतूंक घालें. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. देवाक अर्गां दिया, ताची स्तुती करा, ताका महिमा दिया. खऱ्या काळजान, खऱ्या भक्तेन, खऱ्या विश्वासान, खऱ्या मोगान देवान केल्ल्या सर उपकारांक देवाची स्तुती करूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो,
कालच एक ल्हानशी पिक्चर मेसेज हांवें पळयली. ह्या दिसांनी जायत्यांनी दान धर्म केला. प्रत्येक तरान इमारेकार कोरोना पिडा आयिल्ल्या घडयेतावन जायत्यांक हात उखलून थोड्यांनी दिला. व्हड व्हड मनशांनी. थोड्यांनी इतले $1,000,000 म्हणून, आनी थोड्यांनी इतले करोड रुपये म्हणून, आनी थोड्यांनी आनी जायत्या रितीन इतल्या बेड्डांक म्हणून, इतल्या ऑक्सिजनांक म्हणून, आनी थोड्यांनी राजकीयच्या पक्षांनी इतलीं वॅक्सिनां म्हणून हात उखलून दिल्यात. तशें नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4, नंबर 5 म्हणसर एक स्टँड दवरलो. म्हळ्यार सड्ड दिल्ल्याक नंबर 1 आनी इल्लें चड उणें दिल्ल्याक नंबर 2, तशें अशें 5. पूण 5व्या अंक्यार एकली बायल मनीस उबी आसा. तिजें नांव दिलां थंय. तिणें तिका मेळ्ळे पेन्शनांतले 600 रुपयांतले 500 रुपये तिणें दिल्यात. तिका हर एका म्हयन्याक 600 रुपये कितें पेन्शन येता खंय, तांतले 500 रुपये तिणें ह्या कोरोनाच्या एका पिडेस्ताक कुमो करून दिल्यात. आनी थंयसर सकयल बरयलां, ह्या सगळ्यां पैकी उण्णे तिणें दिल्या रे, देवा मुखार सड्ड तिणें दिल्यात. ती देखून 5व्या स्थानार देवाक लागीं आसा म्हणून. आज भाव भयणीनो, लोक हेरांत शाबासकी जोडूंक आसात. आनी एक पिक्चर मेसेज हांवें पळयली. एकलो दुबळो मनीस ताका वेंटिलेटरार दवरला साद्या खाटयेर, आनी सुमार एक 10-12 जण थंय ताचे खाटये भोंवतणी आसात. एक केळें दिवंक ते आयल्यात. एक केळें हातांत धरलां, सगळ्यांनी हाताक हात लायल्यात आनी फोटो काडल्या. ह्या पिडेस्ताक एक केळें दिल्ल्या खातीर तांचे फोटो काडयले. आज तुमी जायते आयकलां जावं पळय, पळयलां जावं पळय संवसारांत कितें घडटा म्हणून. पूण आज देव कितें कशी व्हरता. देखून आयच्या पयल्या वचपांत तोबिताच्या पुस्तकांत अवस्थो 12 ह्या तोबियासाक सांगात दिल्लो. तोबियासाक ताच्या सर गरजांत पावलेलो आसा. ताचें नांव राफायल. आनी ह्या राफायलाक तोबियासाच्या बापायन पयल्यान सांगलां, अळे म्हज्या पुताक थंय रागुएल आसा शिवय आपोवन व्हर, मिदियानाक आपोवन व्हर, ताका वाट कळीत ना, देखून तूं ताका आपोवन व्हर, ताच्या हर एका गरजान तूं ताका पाव, तूं पाटी आयिल्लोस तुका हांव हात उखलून दिता म्हणून. तुवें केल्ल्या कामाक तुका हांव हात उखलून दिता, तुजी मजुरी हांव दिता म्हणून ताका धाडटा. आनी तशें पुराय सगळीं कामां करन तोबितान सांगल्या प्रमाणे तोबियासाक सांगात दिवन रागुएलाच्या घरा वचून थंय ताका ताच्या पत्नीक एडनाक मेळोवन तांच्या दुवेक साराक बरी करन, साराक आनी तोबियासाक काजार करन आतां वरू पाटी येता. तोबियासाक सांगाता घेवन तोबिताक पाटी येता. कितें जाता आयकोव्या. तोबिताच्या बुकांत वचोर 12 आनी वळ 1 ते 22 पर्यंत. लग्न उत्सव संपलो तेदना हांगासर लग्न उत्सव संपता आनी राफायल असो कितें म्हणटात पात्री संपता. देखून कितें जाता, ताजो पात्र संपतना तोबियासाक कितें सांगता. तोबितान आपल्या पुता तोबियासाक आपयलो. तोबियासाक आपयलो आनी म्हळें, आनी ताका म्हळें, म्हज्या पुता, तुजे संगता पयन केल्ल्या त्या मनशाक फावो ती मजुरी दिवंक उगडास दवर. पयल्यान ताका आमी भास दिल्या. पयनार तूं सांगात दिताय, मात न्हय हर एका म्हाका कळीत नातल्या जाग्यार तूं म्हाका आपोवन व्हरताय, तांचे कडेन उलोवंक म्हाका कळीत ना, तूं म्हजे खातीर उलयताय. ह्या साराक म्हजी बायल जावन घेवंक तूं म्हजे पासत मध्यस्थान उलयता. हें सगळें जालां. आतां तोबीत आपल्या पुता तोबियासाक सांगता, ताका दिवची ती मजुरी बेगीनच दिवन सोडू. तें जाळा तुवें ताका बसयल्ले प्रास चड दी. पळय आनी सगळें बऱ्यान केलां कामां, बऱ्या भशेन सुरक्षीत तरान ताका हाण पावयलां तोबियासाक.
मातणी ते गबायलाच्या घरांत ताणें तो बी ताणें थोडो दुडू दवरलो आनी तो दुडू फाटी हाडून येता मातणी रघुवेलाच्या दुवे कडेन सारा कडेन काजार जावन तो फाटी येता सगळीं कामां जावन आतां तो बीत म्हणटा बऱ्या भशेन सुरक्षीत तरेन तुका हाडून पावयला न्ही हर एक काम ताणें प्रामाणीकपणान केलां न्ही देखून तो बी आसा म्हणटा तूं बसयल्ल्या न्ही सडीत ताका दी तो बी असान जाप दिली, बापा हांवें हाडलेले सगळे संपत्तेंतलो अर्द वांटो हांव ताका दीन जाल्यारी म्हाका कांयच लुकसाण जावचें ना. पळया न्ही तो बी आस आनी रफालान केल्लें सगळें ताका उडासा घेता. हांवें थंय आतां तो काजार जाला साराच्या कडेन साराच्या बापायन ताका अर्दी आस्त वांटून दिल्या सगळ्या रुपार आदल्या आस्तींतलो अर्द वांटो हांवें सडीत दिल्यार ते पावचें ना म्हणटा. कित्याक पावचो ना ऐका ताणें म्हाका सुरक्षीत पाटी हाडून पावयलो. विश्वासीपणान प्रामाणीकपणान ह्या राफायलान म्हाका सुरक्षीत तरान हाडून पावयला. ताणें म्हजे पतीन एक बरी केली. मात्र न्ही कित्याक म्हळ्यार तुमी तो बी ताच्या बुकान वाचलां जाल्यार ही सारा म्हणली राघुवेलाची धूव पयलें तो बी आसा कडेन काजार जावच्या पयलें 7 जाणां कडेन काजार जाल्ली पूण कोणाक खंयच्याच दादल्याक तिचे कडेन काजार जावंक देंवसारान सोडूंक ना. त्या राती जेन्ना ते साराक मेळूंक येतात तेच घडये ते मरतात. 7 जाण मेल्यात. पण हांगा राफायलान कितें केलां त्या हाका साराक बरें केलां. कशें बरें केलां म्हळ्यार तुमी तो बी ताच्या बुकान वाचल्या कळटा तुमकां. ते मिदियानाक वेताना एका न्हंयतडीर ताका एक माश्टली ताचो पांय धरता आनी पांय धरन साबोन आसतना राफायल म्हणटा ती माश्टली हातान धरून वयर ओड चीर तांतले पींत तांतले काळीज तांतले आनी काले ते यकृत म्हणटा आमी ते काण विंगड कर हें गरजेक पडटा. आनी थंय साराक मेळोंक येतना हें कितें म्हणटात हें यकृत आनी काळीज थंय धुंप तयार केले उज्याचेर घाल आनी त्या धुंपाक ह्या कितें म्हणटात त्या हाका दोराक सैतान फोळून धांवडयता आनी साराक बरें करन हाका तोबियासाक बायल जावंक वाटुक्ती करता. देखून हांगा पळया न्ही कितें म्हणालो तो ताणें म्हाका सुरक्षीत पाटी हाडून सुरक्षीत पाटी हाडून पावयला. ताणें म्हजे पतीन एक बरी केली. बरी केला. त्या 7 जाणांक पावोवंक जायनातली मेळनातली भयण सारा ह्या तोबियासाक मेळाशी केल्या आनी तिचे कडेन लग्न जावंक अडकळ हाडटल्या देंवसाराक सैतानाक ताणें मार धांवडयला. बरी केली पळय एक एक करण्यो पळया राफायलान केल्ल्यो करण्यो सुरक्षीत तरा हाडून पावयला. आपल्या पतीन ताणें बरें केलां आनी कितें केलां ताणें म्हजो दुडू पाटी हाडलो. गबायला सडशीं दवरलेलो तो भितर दवरलेलो तो दुडू थंय वचून विसारन ताणें पाटी हाडून दिला आनी ताणें तुका बरो केलो. मात्र न्ही हांगा आयिल्ल्या उपरांत ते पींत ताणें सांबाळूंक सांगिल्लें माश्टलेचें पींत. ते पींत तुज्या बापायक गिरबुजांचें पडल्या वेळार मेळ्ळें पडून ताका दिश्ट गेल्ल्या वेळार पींत ते हाडून ताच्या दोळ्यांक सारय म्हणलें आनी ताणें सारयतना कितें जाता ती पुराय ती कवळां दोळ्यां वयली वतात आनी ताका फाटीं दिश्ट मेळटा. तुकाय ताणें बरो केलो. हांव ताका कितले सडीत दिवं. सांगल्या वनी कितलें सडीत हांवें ताका दिव्य बापाय कडेन पोती सारता. संवसारी पळय एका बरें केल्ल्या मनशाक बऱ्या मनाचो मनीस भक्तिवंत मनीस प्रामाणीक मनीस विश्वासी मनीस कितें बसयलां तें दिवंक कशें खुशी व्हरता पळय. बसयल्या मनीस चड दिवंक खुशी व्हरता. तो बी ताका जाप दिली, म्हज्या पुता तुवें पाटी हाडलेल्यांतलो अर्द वांटो तुवें ताका दिवचो खरोच सारको. पळय तो बीत म्हणटा पुताक तुज्या आतां साराच्या बापा येता तुज्या मांवा हातान मेळिल्ल्या वांट्यांत अर्द वांटो तुवें दिल्यार तो उणून सुमणेत. कसो बापय तसो पूत एका मनाचे बऱ्या मनाचे. पळया भाव भयणीनो भारी अप्रूप हें पळय पळोवंक मेळचें. नितीन चल्लेले प्रामाणीकपणान चल्लेले विश्वासपणान जियेल्ले भोव उणें पूण तांकां मागीर कितें राखण आसा पळया तांच्या प्रामाणीकपणाक विश्वासीपणाक. देखून तो बी असा राफायलाक आपयलो आनी म्हळें तुवें पाटी हाडलेल्यांतलो अर्द वांटो घे आनी समाधानान वच. बसयल्या वनी सोडूत दिवचो तो अर्द्याक अर्द वांटो हाडलेलो आसो तो बी आसाक मेळिल्ले आस्तींतलो अर्द वांटो राफायलाक ते दितात. पूण ते राफायल कोण म्हणून तो बी तिनेना तो बी आसिनेना. सवार पडटी आमच्या संवसारी जिवितांत भाव भयण अशेंच घडटा.
आम्ही संवसारी मनीस म्हूण चिंतून आमकां कुमोग केल्लो, आमकां सांगात दिल्लो, आमकां सुरक्षीत राहण पावयल्लो, आमकां खरी वाट दाखयल्लो संवसारी मनीस म्हूण चिंताव न्ही. आतां एका ओ राफायल कोण म्हणलें? राफायलच आतां उगडापें करता. राफायलान तांकां दोगांयकी कुशीक आपयलें आनी तांकां म्हळें. आतां एका राफायल कितें म्हणटा? देवाक अर्गां दिया, देवाक अर्गां दिया, ताची स्तुती करा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. पळया न्ही, खरी सेवा म्हळ्यार ही भाव भयणी, खरी सेवा म्हळ्यार ही. राफायल हो म्हाका पेरगो मेळ्ळो, म्हाका आस्त मेळ्ळी, म्हाका कितें वांटो मेळ्ळो म्हणून खुशी पावना. बदलाक तांकां दोगांय कितें घे कापून व्हरता आनी म्हणटा देवाक अर्गां दिया, ताची स्तुती करा, ताका महिमा दिया. कित्याक? ताणें तुमचे पासत केल्ले सर्व उपकार सर्व प्राणियां मुखार वळखून घेया. हें गरजेचें. आतां समजून घे, हांवें केल्ले उपकार नाहीये, ताणें केल्ले उपकार. सवार फुडें आमी विसरात भाव भयणीन. आमी मनशांक देखता मनशान उपकार केल्ले म्हूण चिंता, पण हांगा राफायल सारकें सांगता ताणें केल्ले सर्व उपकार तुमी वळखून घेया. वळखून घेया. अर्गां दिता बापा, अर्गां दिता, तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव देता. अर्गां देता बापा, अर्गां देता, तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव देता. केदाळे आमच्या मतीक येता गी हें देवान केल्लें. जावं पुरो कोण आमारी फात केलां तें आमी समजून घेवचें. कितें तुका आदार मेळ्ळो वो आयला आदार देवातान, तुका सांगात मेळ्ळो वो सांगात मेळ्ळा देवातान, तुका धैर्य दिलें कोणी तें दिवशें केलें देवान. सबार फुडें आमी विसरात, देखून मनशां मुखार दवरता. कितल्या जाणांनी म्हाका फोन केला. आतां आदले फावटी तुमी आयकले जावं प्रती साक्ष सावदींत कोणी नात फादर, म्हजो पोत थंय पिडेस्त, कोणी नात, आमची म्हणली कोणी नात. हांवें सांगलें तुमची म्हणली कोणी नात जाल्यार ताची म्हणली देव धाडटलो, आपल्या दुतांक धाडटलो. ते सांगून ताचे खातीर मागून तीच मागीर फोन करून म्हणटा वय फादर तुमी सांगलेल्या प्रमाणे मागीर थंयच्या म्हज्या पुताक थंयच त्या आस्पत्रेंतच त्या आस्पत्रेच्या नर्सांनी डॉक्टरांनी आनी गांवच्यांनी मेळून देवान दुतांक धाडलेल्या वरी तांकां धाडन ताजी सेवा केली. आज हें सबार फुडें आमी पळोवना, आमी पळोवना मात्र न्ही, आमी समजना. हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वरी 1:14 कितें म्हणटा? हिब्रू चॅप्टर 1:14. तर सगळे दूत देवदूत आसात म्हणून सबार जण नेनात, सबार जण सत मानिनात. ते सगळे दूत देवाचे सेवक न्हय, देवाचे सेवक न्ही गे. बाचावी जोडतेल्यांची सेवा करूंक कोणाक बाचावी जोडूंक आसा निर्मिला तांची सेवा करूंक म्हणून तांकां धाडले न्हय, देवानच तांकां धाडलेले न्ही गी. पळया न्ही, देव ताज्या खऱ्या सेवकां खातीर भाव भयण ताजी कोण पळय प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान ताजी सेवा करतात तांकां सांबाळच्या खातीर आपल्या देवदूतांक देवच धाडटा. खंयची ती वळ? कीर्तन 90:1 साम 91:11. कीर्तन 90:1 कितें म्हणटा? तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका रक्षक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. हें सत म्हाका 26 वर्सां पयलें कळी जाला. देखून हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां म्हाका एक सुरपण बोगाना, एक सुरपण बोगाना, आळसाय म्हाका धरिना, धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. एक सुरपण बोगाना, आळसाय म्हाका दोशीना, धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटा. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका रक्षक, तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका रक्षक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. हांगा तो बी आसा की मिद्यानाक वचूंक कोणें सांगत दिलो? तो बी ताच्या बुकांत वचून 5:4 तो बी चॅप्टर 5:4 तो बी ताच्या बुकांत वचून 5 आनी 4. वाट कळीत आसून आपणा सोवे मेदियाक वचूंक तयार आसलेल्या एका मनशाक सोदूंक तो बियास केलो. आनी तो भायर सरतस देवदूत राफायल वळ्यान गे देवदूत कोणूच ना. आतां मिदियाक वचत जाल्यार वळखीचो कोणी ना, ह्या मिदियाची वाट कळीत असलो कोणी ना म्हणून तो भायर कोणाक आसा तर सोदताना देवूच एका दुताक धाडटा राफायलाक. देवदूत राफायल थंयसर ताचे समोर उबो आसलेलो ताका मेळ्ळो. वळ्यान पूण तो देवदूत म्हूण ताका कळीत ना.
मागीर आमकां आयको मेळटलें तो देवदूत म्हणून ना तो भिताक ना तो बियासाक दोगांयकी कळीत ना पण हांगा तो देवदूत कितें म्हणटा राफायल आतां देवाक अर्गां दिया ताची स्तुती करा ताका महिमा दिया ताचे नाव वाखाडून स्तुती गितां गाया. हा ताची स्तुती करा ताका वाखाणून स्तुती गितां गाया. आमच्या वेदींचेर कोणाची स्तुती जाता आमच्या पदांनी आमच्या ऑर्केस्ट्रांनी आमच्या नाटकांनी आमच्या ड्रामांनी आनी आमचे कले म्हणटात त्या पोकळ दृश्यांनी कोणाची स्तुती जाता. कोणाक हांसोवंक कोणाक वयर दवरूंक कोणाक मान करूंक सगळ्या संवसार कितें घडटा पळया. देवसारांनी केला देवाक दिवचो स्थान मान महिमा ताका दिवनचो म्हणून मनशांक वयर दवरिचो म्हणून. पण हांगा राफायल देवान धाडलेलो देवदूत सांगता देवाची स्तुती करा ताका अर्गां दिया ताका महिमा दिया ताची महान कृत्य वाखाणा. सर्व मनशां मुखार देवाची कृत्यां परगट करा. ताची कृत्यां परगट करा आनी तांबा नासतना ताची स्तुती करा. फळां नासतना थांबा नासतना रावय नासतना ताची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची. रचणाराची तुम्ही स्तुती करा देवा बापाची. सर्वेस्पराची स्तुती करा धन्या देवाची. खळा नासतना म्हणटा थांबा नासतना म्हणटा रावय नासतना. आज जाता की सरगार जावन आसा. उगडापांच्या बुकांत 10:4 वळी उगडापांच्या बुकांत 10:4 वळ 8 तो नाही. त्या 4 जिव्यांमध्ये हर एक जिवेक 6 पाकाटे असले. भितरल्यान आनी भायल्यान सगळ्यांनी दोळे असले. दीस रात म्हणले बरी दीस आनी रात म्हणल्या बरी खळा नासतना त्यो जिव्यो गायतेल्यो. देवाची वाखाणणी जाता सरकार. देखून ती आंजा सवय म्हणल्या हांवें सीडी काडिल्ली. संवसारांत आसतना आंजांक सांगाता घेवन सांता भक्तांक सांगाता घेवन मरी मायक सांगाता घेवन देवाक वळखल्या सह देवाच्या भक्तांक सांगाता घेवन बाबार्थ्यांक सांगाता घेवन ताची स्तुती करूं. ही सतत त्या दाळा उगडापी जाल्यान म्हाका कळा नासतना ताची स्तुती करा थांबा नासतना ताची स्तुती करा. आनी पवित्र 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 सर पदवेदा सर्वेस्पर देव. पळया न्ही देवाक वाखाणटात पवित्र पवित्र सर्वेस्पर देव पवित्र म्हणून. मागीर जो आसलो जो आसा जो येवचो आसा वयता का जावं मान महिमा पदवी राजवडकी ससनाच्या ससनाक. शिंहासनार बसलेल्याक म्हणजे ससनाक जी येतेल्याक तो जिव्यो महिमा मान आनी अर्गां दिता आसतना ते 24 मालगडे शिंहासना हुजी सरपडो मान दितले महिमा दितले अर्गां दितले सिंहासनाचेर बसलेल्या. आनी त्या दाळा उरिल्ले 24 मालगडे कितें करतले 24 मालगडे शिंहासना हुजी सरपडोन सर पडतले साश्टांगी पडतले आनी ससनाक जी येतेल्याक आराधन करतले. हांगाय मागीर आयको मेळटलें आमकां. राफायल कितें सांगता तांकां तो बी ताका तो बी आसा. तुमच्या गरजान पावल्ल्या सर्वेस्पराक मान करा ताका अर्गां दिया ताची स्तुती करा ताका महिमा दिया ताची महान कृत्य परगट करा ताचें आराधन करा. पाटी आतां रायेचे रहस्य हांगा पळय तोच सांगता देवदूत राफायल सांगता रायांचें रहस्य. रायान केल्लें कितें दिल्लें कितें आसा जाल्यार आतू कळ्ळ न्हू आनी कोणी कितें दिल्लें आसा जाल्यार आतू कळ्ळ न्हू. तें रायांचें रहस्य लिपोवन दवरचे लिपोवन दवरा म्हणटा. कोणी कितें केलां तें लिपोवन दवरा. पूण संवसारांत देवान केल्लें आमी लिपोवन दवरलां मनशांनी केल्लें आमी उस्तून धरलां. न्ही आज मेल्ल्या उपरांत मोरण आतां पोडाक गेल्ल्या उपरांत ताच्या जिवितांत मेळिल्लीं शिल्डां धर न्ही ट्रॉफी धर न्ही आनी घाल सर्टिफिकेट धर न्ही थोड्यांक आनीक वयर उबारतात. पण ताच्या जिवितांत ताणें देवाक महिमा दिल्या आनी देखून कोणाकी सगळी जीन भर ताणें सोम्याची सेवा केल्या देखून कोणाकी उंच उबारलें कोणाकी एक बरें मागलें आमी आयकोना. हांगा देवाचें उतर सांगता रायाचें रहस्य
लिपोवन दवरचे सारकें लिपोवन दवरचे सारकें आता कोणेंय तुका गुठान दिला जाल्यार लिपोवन दवरचे सारकें पण देवान कितें केलें आतां तें लिपोवन दवरिनाका देवान केल्ली विजमितो असोरया आमी वाचता न्ही मोरी गायता न्ही लुकाच्या वांजेलांत वसवरी 1:40-8 आनी 40:9 तवळ मोरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान उरता पळया कोणाक वाकणटा मुखली वळ कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली पळया मोरी देवाची महिमा हांगा गायता मातणी किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली ताणें आपली दया दिश्ट घाली देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पासून विचित्र कामां केल्या हें गरजेचें सक्तिवंतान केल्यांत म्हजे पासून विचित्र कामां केल्यांत कीर्तन 6:8 कीर्तन 6:8 Psalm 46 verse 8 येया सर्वेस्पराची कृत्यां देखून पळया येया सर्वेस्पराची कृत्यां पळया प्रतवेळ ताणें केल्यांत विस्मिता ताणें केल्ली विजमिता पळया प्रतवेळ शेकांशेक तो झुजा संपयता ताणें केल्ली महान कृत्यां पळया झुजां ताणें संपयल्यांत ताची वाखाणी करा न्ही मनशाक देखून साबार जाण खरे देवाचे सेवक कोण म्हणलें तुमकां आज कळटलें राफाला मुखांतर आमकां कळटलें खरेंच देवाची महिमा कोण कुशी व्हरता आशेता म्हणलें पाटी रायाची रहस्य तुमी लिपोवन दवरयेत पूण देवाची कृत्यां परगट करूंक जाय आनी ती हेरांक कळीत करूंक जाय देवाची कृत्यां परगट करूंक जाय देवाची महान कृत्यां परगट करूंक जाय पोर एका भयणी काय सांगलें तुका कोरोना ना म्हणून तूं संतोश पावनाका तूं आतां बरी आसा म्हणल्यार अर्थ वो न्ही there is no corona attacking you. You are not healthy because of the presence of corona, but because of the presence of God with you. हांव आज बरो आसा कोरोना म्हाका येवना म्हणून न्ही आज हांव बरो आसा सरस्पर देवान म्हाका सांबाळला देखून हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीकेच हांवें आत्तां मिसाच्या पयलें सांगलें आज आनी एका भावाच्या मरणाची खबर आमकां आयली आनी तशें फाटले साबार जाणांच्या मरणाची खबर आयली पण ह्या दिसांनी भाव भयण हांव तुमकां सांगता ह्या फाटल्या 1.5 म्हयन्यांत साबार जाणां हांगा मागणी येतले आनी म्हाका हांगा फोन कर सांगलें फादर आमकां सगळ्या कुटुंबाक कोरोना आयला पूण आमकां देवान राखला आमी आस्पत्रेक वचोना एका कुटुंबान कळनासतना ती येतली आमी आस्पत्रेक वचोना पूण हांगाच्या एका डॉक्टरा लागीं गेले हांव ताणें 6 जाणांकी आमकां वखद दिलें सगळे वखद आमकां 1000 रुपया भितर 6 जाणांकी आमकां बरें जालें जायते जाणांक मागणी येतलें तांकांय सैतानान नाडलें तांकांय कोरोना आयलें पूण घरांत रावून ताणें मागणी करून देवाचेर भावार्थ भरोसो पातीन विश्वास दवरून मागून सगळीं बरीं जाल्यां हांगा मागण्या येतले विशयांत कोणायची येदोळ पर्यंत मरणाची खबर हांवें आयकोना येदोळ पर्यंत फाटल्या 2-3 म्हयन्यांनी हांव तुमकां कित्याक सत्राय दिता म्हळ्यार देवाक मुखार दवरा ताची महिमा वाखाणा येदो म्हाका सांबाळना जाल्यार म्हज्या सरस्परा देवान म्हणून धैर्यान सांगा न्ही हांव भायर वचनासतना न्ही हांव कितें कांय नासतना पियेनासतना बरो आसा म्हणचें न्ही म्हाका भायर भितर वेता न्ही सुरक्षीत खंयचें तें कीर्तन 120:1 न्ही गे दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना रातचो चंद्र तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वाटांनी सरस्पत तुका राखतलो ती वळ वास दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्र तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो हे मतीक हाडा बाबा म्हजो जेजू म्हाका राखता म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय सगळ्या वाटांनी म्हाका तूं राखताय दिसा सूर्य तुका बाद करचो ना रातचो चंद्र तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या
सगळ्या वाईटांतलो सर्वेस पर तुका राखतलो. पळय आनी कोण तुका राखतलो? तो तुजो जीव राखतलो. कोण तुका राखतलो? सरस्प तुका राखतलो. कितें राखतलो? तो तुजो जीव राखतलो. आनी तूं भायर भितर तूं सरतना भायर भितर सरताना सर्वेस पर तुका राखतलो. पळय आनी बाबा हे उतार मानून घेया. देखीन भायर भितर वताना तुम्ही हांगा येतात हांगा फाटी वतात कोण तुका राखता? हे मती काडा. सरस्पर म्हाका राखतलो. मागीर आमकां हाचे पयल्या वाचपान आमकां आयको मेळटलें ओ राफायल तो बी ता मुखार तो बी आसा मुखार रागुएला मुखार एडना मुखार सारा मुखार आनी गबायला मुखार आनी साहित्या मुखार हांचे सांगातात हांचोच मनीस म्हणल्यार बरी आसतलो बसतलो खातलो जेवतलो. मागीर तो सांगता एक काल तेंच्या मुखार दृश्यमात. तांच्या दोळ्यांनी मनशापणाच्या दोळ्यांनी ते पळयताले पूण तांकां म्हळ्यार दर्शनांत मात पळयल्या बरी हें दिसतालें. पूण तो न्ही जाय की कोण जावन आसलो मागीर आमकां कळटलें. मुखार ऐका. फावो त्या मानान ती वाकणां बरें करा आनी वायट तुमचे लागीं सरचें ना. पळय आनी कशी वाट दाखयता. बरें करा ताणें बरें केल्ल्या बरी. ह्या राफायलान तो बी ताक तो बी आसाक ह्या रागुल्याच्या कुटुंबाक ह्या साराक ताणें बरें केल्ल्या बरी. बरें करा आनी वायट तुमचे लागीं सरचें ना. तेच ना वायट तुमचे सशी येवचें ना. साबार पुढे आमी चिंततात आमी आमचेतल्याक तर रावल्यार वायट आमचे सशी येना म्हणून. हांगा सारकें जाना जाय. आमी आमचेतल्याक आसल्यार कोणाच्या रगड्याक आमी वचना जाल्यार खंयचे वायट आमचे सशी येना आमी चिंती नाकात. बोदलाक हांगा कितें बरयलां? बरें करा करा आनी वायट तुमचे लागीं सरचें ना. पळय न्ही जेन्ना आमी बरें करता देवाक मानता तें करता वायट तुजे सशी म्हजे सशी आमचे सशी येवचें ना. खंयचे तें इसायासाच्या बुकान न्ही अवस्वरी 1:16 बरें करा. कितें करचें म्हणून थंय सांगलां तें ऐका. तुमकांच दुया तुमकांच दुया नितळ नितळ जाया तुमचे कोटेपण तुमचे कोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा. दोळ्या मुखलें पयस करा. आनीक वायट करी वायट करिनाकात. वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका. वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका. हें गरजेचें. बरें केल्ल्यांक देव सांबाळटा. ती वळ वास बरें कर. बरें करा आनी वायट तुमचे लागीं सरचें ना. तेच ना वायट तुमचे सशी येवचें ना. उपासा सवय मागणें बरें. बेश्टे उपास करून काय फायदो ना. उपास करता जाल्यार म्हाका संवसारी राटवाळी नाका थंय जेवण खाण नाका. हांव बरें विंगड जाग्यार उपास करता म्हळ्यार मागण्यांत आसा. हांव मागणें करना आसा. आनी पूण नीतपणा सवय दान धर्म आनी की बरो. दान धर्म कोणा कोणाचें लुटून केल्यार तें दान धर्म न्ही. सबार पटी हांवें पळयलां सबार जाण हांव भायल्या गांवां रेती दिवंक येताना सबार जाण तांचें नांव उसारचे खातीर दान धर्म करतले. पूण तांचे सांगता काम करतल्यांक फावो ती मजुरी दिनासतना लुटतले. हे पटी सुमार जर म्हाका सांगता म्हणलें तरणाटे फादर 3 म्हयन्यांत हो आनी आमकां सांबाळ दिवंक ना हळे ताका संस्थेच्या नांवार 25,000 दिराम्स ताणें हळे ताच्या नांवार आनी ताच्या संस्थेच्या नांवार दान केल्यात. नांव सांगून काम करतल्यांक ताच्या कंपनीत काम करतल्यांक 3 म्हयने असो सांबाळ दिनासतना हांगा व्हडलें दान धर. आनी एकल्याचें नांव म्हाका सांगूंक जाय नाका. ताची व्हडली कंपनी आसली आनी आमच्या गांवांत जायत्यांक दान धर्म करतालो तो. इगोर्जेक दान हॉलाक दान हांगा तांग संस्थांक दान सगळ्यांक दान. पण निमाणे तो कसो मेल्लो तुमी जाणात की सगळें रीण काणयेवन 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 ताणेंच जीव घात करून फॅनाक दोरी उमकळून मेल्लो. ते दान धर्म न्ही भाव भयणीनो. हांगा देवाचें उतार सांगता कशें दान धर्म करता जाल्यार नितीन जमो केल्लें थोडें. नितीन कश्टांनी जमो केल्लें थोडें. आयच्या मागीर वाचपान आमकां शुभ वर्तमानांत आमकां कळटलें. नितीन जोडुल्लें कश्टांनी जोडुल्लें त्याग तो. कोण हिंगे हात उखलून दिलें तुवें हात उखलून दिलें आनी कोणाक दिलें तें दान न्ही. तुवें त्याग करन. टाटाच्या रतन
टाटान म्हळा न्ही ह्या कोविडान कोण मेल्यात तांची प्राय 60 वर्सां जाता पर्यंत तांच्या कुटुंबाक हांव म्हयन्याचो सांबाळ दितलो म्हळा. रटन तातान सांगला उक्त्यान ह्या कोविडांत म्हजे एम्प्लॉईज ह्या म्हज्या कंपनीत काम करचे कोण सगळे अंतरल्यात तांची प्राय आतां ते 40 वर्सांच्या प्रायर अंतरल्या जाल्यार तांची प्राय 60 जाता पर्यंत तांच्या कुटुंबाक हर एका म्हयन्यांत हांव तांचो सांबाळ तांकां दितलो म्हळा. आसा आगी खंय? नारायण मूर्तीची बायल सुधा मूर्तीन म्हळा हे ज्योतिषी हे संन्यासी हे पुजारी हे पुरे तुका सांगतात पुरा काले म्हणटात देवस्थानां सुत्तू काले आनी काले इगोर्ज्यो सुत्तू पूण शेतां सुत्तू म्हणटात तें कांय करून तुका कांय फायदो ना. दुबळ्या मनशाच्या भोंवतणी सुत्त काड आनी तांकां कितें जाय तूं दी आनी तुका पूण मेळटलें म्हणटात. आनी एक पिक्चर मेसेज म्हाका धाडल्या. हो मनीस ताच्या दुयेंसांत बसला हाच्या पुरा बोटांक बोट्यो बोट्यो कितें भांगाराच्यो मुदयो आनी गळ्यांत ती सगळो भांगारत आनी ताच्या दुवेक खंयच जागो ना ताच्या आंगार भांगार नातलो तुटल्या घाला आनी बसल्यात बापय आनी तूं आनी तकला बरयलां वो दुडू खंय जाणात गे तुमी वो एका वो बापय आनी इदू त्या देवळांत ते पुराय लाडूक निघतात खंय आनी तुमी घाल्लो सगळो दुडू हांच्या आंगार भांगारा रुपार म्हणून. जायते सांगला when your income increases, don't increase the standard of your living, increase the standard of your giving म्हणून. हांगा दान धर्म करता जाल्यार ते नितीचेन दान धर्म करा. नितीन जमो केल्लो दुडू नितीन सोमो केल्लें थोडें आनी तीन सोमो केल्ले ग्रेस्त काय प्रास अदीक बरें. जायतेची ग्रेस काय आसा अनितीन अन्याय करून लुटून जायतेची ग्रेस काय आसा संवसारांत. परच्या पर तुमी पळयला न्ही वो कोविडांत कोरोनांत आयसीयूंत आसून वेंटिलेटर आसून बरो जावन आयिल्लो ते राजस्थानांत त्या गांवांत एकशे मेल्ले तो आनी ताणें 70.5 करोड थंयच्या गांवच्या सगळ्या दुबळ्या धाकट्यांक शिक्षा चेडवां भुरग्यांक आनी काजार जावंक आसच्या चेडवां भुरग्यांक ताणें दान केलो. थंय आयसीयूंत आसतना ताका कळ्ळें हांवें जमो केल्लें खंयच्याक उपकाराक ना. जर हांव कितेंय बरेंपण आदारता जाल्यार निमाण्या घडये तें म्हज्या फायद्याक पडटलें. हांगा देवाचें उतर कशें सांगता पळय राफायल आमकां कशी आमकां खरी वाट दाखयता पळय. भांगार पुंजोवन दवरचे प्रास दान धर्म करचो अदीक बरो. न्ही कितलें भांगार पूर्ण दवरलां कितलें भांगार आमी रास करून दवरलां कितलें भांगार आमी लोकां पान दवरलां खंयच्या गरजेक. आतां ह्या दिसांनी कितले जाण मेले कोणाच्या आंगार भांगार घालून तांकां पुरलां बोरला खंय एक आसा जाल्यार बोटाची मुदी काडून जाल्यार तक्षण वण काडटात येना जाल्यार बोटूच कातरतात. भांगार पुंजोवन दवरच्या प्रास वय की न्ही आमी हें पळय पुंजोवन दवरच्या प्रास. देखून आदल्या एका शिकोवण्यात सांगलें न्ही ह्या दिसांनी कोणाक कितले दीस उरल्यात म्हणल्यार कोणूच नेनात. देखून आसले संतोशान वांटून खाया आसले संतोशान एकामेका समें वांटून दिया. कितले दीस आसा कोणूच नेना भावा भयणीनो. बरें बरें न्हेसोंक आसलें आतां न्हेसा फाल्यां न्हेसोंक मेळटलें म्हणल्यार आमकां सांगूंक जायना. कितेंय बरें आसा खावंक जेवंक आतांच खाया म्हणटा फाल्यां खावंक मेळटलें म्हणून सांगूंक जायना. म्हळ्यार सर तूं ओनींग आमी आसलें पुराय आसल्यान सोवें त्यागान मोगान भांगार पुंजोवच्या प्रास दान धर्म करचो अदीक बरो. कित्याक दान धर्म मनशाक मरणांतलो निवारता. पळया न्ही कोणें दान धन केलां सगळें खाली केलां ताका निमाणे कडेन कसलीच करना. हांवें बरें करून हांव वेताने म्हणलें एक चिंता. हांवें आसलें सगळ्यां सांगता वांटून घेवन तो वेताने म्हणलें चिंता. आनी जायते फावटी सांगलां ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿಯೇನು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸುವ ಬದಲು ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಗತಿಯೇನು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದು ಮುಖ್ಯ म्हणून. हांव मेल्ल्या उपरांत म्हज्या बायलेची भुरग्यांची कुटुंबाची कितें गंतगी म्हूण चिंतच्या प्रास. हांव मेल्ल्या उपरांत म्हजो आत्मो खंय वेतालो हांवें बरें आदारलां गी म्हणलें चिंताप गरजेचें.
हांवें तुमकां हाजे पयलीं एकटी सांगिल्लें, एकलो भाव आमच्यात कुटुंबांतलो, ताजी हार्ट सर्जरी जाल्ल्या वेळार डॉक्टराच्या हातांत परामर्श घडली आनी ताका 3 दिसांचो अवधी दिल्ली, 3च दीस. आनी ताची पोतीन ताका मेळूंक गेल्ल्या वेळार ती रडोन आसतना ताणें म्हळें, तूं रडा नाका, हांव तयार आसा, हांव नितळ आसा म्हणलो. आनी ताणें हांव थंय शारजा रितीर दिवंक गेल्ल्या वेळार थंय त्या रितीर तो आसलो तो भाव, हांव तयार आसा कित्याक हांव नितळ आसा. तेन्ना हांवें तुमकां आनी एक दाखलो दिल्लो, उडास करा. एकलो बंगाराचो वेपारी, बंगाराचे वेपार करतलो, बंगाराच्यो जायत्यो अंगड्यो ताका आसल्यो. मरणाच्या चणीर आसतना पूत सुनो नात्रां सगळीं कुटुंबाचे भाव भयणी सगळीं ताच्या बोंतोनी रावून तो सरच्या पयलें ताका पळोवंक आयले आनी मेळोवंक आयले. वदळसून सगळ्यांकी पळयतात, तुमी सगळीं आयल्यात गी म्हाका मेळोवंक, म्हाका पळोवंक, त्यो अंगडी कोण सांबाळटा? मरताना ताका कितें पडून गेला? त्यो अंगडी कोण सांबाळटा? पूण हांगा देवाचें उतर सांगता, भांगार पुंजोवन दवरच्या प्रास. आनी कित्याक दान धन मनशाक मरणांतलो निवारता आनी पाप परिहार करता. पळया न्ही, आसले आमी वांटून घेताना बऱ्या मनान आमची सर पातकां बगसतात भाव. कित्याक तूं खरो मोग दाखयताय न्ही गरजेवंतांक, तूं खरो मोग दाखयताय दुबल्या धाकट्याक. देवाक तें बलिदान मानूं आतां तुजी पातकां तो लेखाक धरिना, पातकां आमची बगसतात. जो दान दिता ताका लांब आऊक लाभतले. मात्र न्ही, लांब आऊक मेळटा आनी की बरें आदारूंक लांब आऊक. बरें करतले कित्याक लांब आऊक? गडी चिंतून पळया, तुका लांब आऊक जाय जाल्यार बरें कर, बरें आदार. आनी बरें आदार कित्या खातीर? आनी की बरें आदारूंक अवकाश. म्हणजे एका शिकवण्यान हांवें तुमकां सांगलें, आतां फाटल्या 26 वर्सां हांव देवाचें उतर दिवन जायत्यांक बरेंपण जालां. हांव आनी की जायतीं वर्सां हांव वाचूंक ह्या उरोंक खुशी व्हरता जाल्यार काल हे संवसार पळोवंक न्ही भियेनाकात. आनी की कितें बरें करयेत, आनी की कितल्या जाणांक देवाचें उतर दिवन जुजची वळख दिवन जुजची आडयेत म्हणल्यार एकच चिंता. फिलिपिकारां पयल्या पत्रां वचो 1:20 सांग पावल म्हणटात न्ही, म्हजी कतकती आशा म्हणटा तो. कसली आशा ताका आसा पळया. फिलिपियन चॅप्टर 1:20, हिस्स म्हजी कतकती हिस्स म्हजी खतखती आशा आनी म्हजो बरवसो, वस्स म्हजो बरवसो, हांव कित्याकच लजेक पडचो ना. बागार जशें आदीं तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वांसो वा ती मोरो, कूड वांसो या मोरो, क्रिस्ताक महिमा जातली. पळया ताजी एकच आशा. हांवें वाचल्यार ताका महिमा दिवचे खातीर, हांवें मेल्यार ताका महिमा दिवचे खातीर म्हणटा सांग पावल. देखून हांगा कोणेकी जायतीं वर्सां जिवंक आशा आसा जाल्यार एकच आशा जोरा, बरें आदारचे खातीर लांब मागा न्ही, हांगा संवसार पळोवचे खातीर. म्हाका आनीकी बरें आदारूंक जाय, म्हाका आनीकी बरें करूंक जाय, आनीक म्हाका जायत्यांक बरेंपण जोड दिवंक जाय म्हणून तुमकां आशा आसा जाल्यार मात्र लांब आऊंक सोदा, नाजाल्यार नाका. नाजाल्यार वेगी मरचेंच बरें, नाजाल्यार आमच्या आत्म्याचो नाश जावंका. आनी पूण जो पाताक आनी अन्याय करता तो आपलो सुवैरी जातलो. तुज्या पातकावरीं हेर तुजे वैरी न्ही, दुस्मान न्ही. तुज्या आमच्या पातकावरवीं आमी चिंता हेर आमचे दुस्मान म्हूण न्ही, आमीच आमचे दुस्मान जाता. तुजे म्हणजे आमच्या पाताक आमकां दुस्मान करता. तूंच तुजो दुस्मान पाताक केल्ल्या वेळार. हांवें परच्या शिकवण्यान सांगलां आय एम विथ मी म्हणून. पूण जेन्ना तूं बरें आदारताय, जसो तूं सगळीं देव बरो, मातय वांजेला वचोर 5 आनी 7:8, मॅथ्यू 5:48. तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो, तशी तुमी जायचे सर्व बरी. देखून तो सर बरो म्हणलो देव तुजे थंय आसा जाल्यार आय एम विथ मी. आय एम विथ मी म्हणटाना म्हळ्यार सर बरो म्हणलो, हांव आसा म्हणलो तो देव तुजे सवय आसा, आनी तूं देवा बरी बरेंपण आदारून बरें जिवीत जिवन बरो मनीस जालाय तर हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर? कोणाचो दुस्मान तूं न्ही, कोणी तुजो दुस्मानी न्ही. तूं कोणाचो दुस्मान न्ही आनी कोणी तुजे दुस्मानी न्ही. पूण तूं पातकांत आसा जाल्यार तूंच तुजो वैरी म्हणटा देवाचें उतर.
ती वळ वास पूण जो पातक आनी कोण अन्याय पाताक करता आणि अन्याय करता तो आपलो सुवैरी जातलो. देखीन आमकां आमी वैरी करून घेता पाताक कन, आमकां आमी वैरी करून घेता अन्याय कन. खंयच्याच रितीन कोणेंच अन्याय करचो न्ही. शुद्ध मन, शुद्ध काळी, शुद्ध जिवीत तुजें जाल्यार कोणूच तुका दुस्मान ना. देव सारी तुजो दुस्मान जावंक पळोवंक ना. कित्याक म्हळ्यार तो भियेला. कित्याक म्हळ्यार तूं बरेंपण आदारताय, बरें चिंतताय, बरें उलयताय, बरें भोगताय, बरें देव मानता तें करताय. तुजे सरशी येवंक तो तरतरता. तोय दुस्मान जावंक खुशी वरिना. तूं बरें आदार नंत वेताय जाल्यार ओ देवाचो भुरगो. हांवें सांगलां न्ही जोच्या पयल्या पत्रांत अवस्व 3 आनी वळ 6 आनी 7 कोण क्रिस्त आसो तो पाता खरी ना म्हणटा. ताचे सोवे जियेतलो, ताचे सवें जियेतलो, कोणूच पातक करिना. कोणूच पाता खरी ना. पण कोण देवसारा सवें जियेता तो पातका आसा. मुखली वळ पातक्यान क्रिस्ताक देखोंक ना. पातक्यान क्रिस्ताक देखोंक ना. पातक्याक ताची वळख ना. आनी कोण पाताक आदारता ताका ताची वळख ना. भुरग्यानो कोणेय तुमकां फटयन अशें सत्राय करा. संवसारा पळोवन पटोवन पडा नाकात. संवसाराक पळोवन फटोवन पडा नाकात. आतां हें सगळें अशें सांगिल्ल्या उपरांत राफायल आपूण कोण म्हणून तांकां आपणाची वळख दिता. ऐका, राफायल आपली वळख करून दिता. हे दमस तांणी चिंतले कोणी तांच्याच वंश आसो, तांच्याच कुटुंब आसो, तांचोच कोण दायजी गी मेळ्ळलो म्हणून. आतां राफायल आपूण कोण म्हणून तांकां दाखोवन दिता. कोण तो? हांव आतां तुमकां सगळें सत सांगता. म्हळ्यार आतां सत तांकां कळी जालें. सबार फुडें आमकां हें सत कळी जावंक वेळ येता न्ही गे, वेळ उतरता. आमी मनशां पळोवन मागीर देवाचें उतर आयकल्ल्या वय न्ही देवानच ताका धाडलेलो न्ही गे, देवान ताचे मारिपात म्हाका आदार दिलो न्ही गे. हें आमच्या मती मागीर येता भाव भयण. देखून हांगा राफायल ताका आतां बरें उगडासा काडटा. कितें सांगता आयका. हांव तुमचे तावन कांयच लिपयना. रायाचें रहस्य लिपोवन दवरचें सारकें. परतान सांगता मनशांचें कितें रहस्य आसा तें लिपोवन दवरा. मनशाचें वटपण आसा तें सांगनासतना लिपोवन दवरा. कोणें कितें तुका दिल्लें आसा, तुका दिल्लें आसा तें सांगनासतना लिपोवन दवरा. पूण देवाची कृत्यां फावो त्या मानान परगट करूंक जाय. देवाची कृत्यां फावो त्या मानान परगट करा. तुत्तुरे बरी गाजया. देवाची कृत्यां केन्नाय देवान केली महान कृत्यां आसात. कोणाय मुखार सांगूंक थोड्यांक साक्ष दितना न्ही मनशां मुखार दोन उलोवंक तांकां भिरांत दिसना. देवाकूय मुखार दोन जेजूक सुबार उलोवंक तांकां भिरांत दिसता. म्हाका ऑपोजीट. म्हाका जेजू विशयांत कितलेंय उलयल्यार म्हाका भिरांत दिसता. कोणाय विशयान सांगतना म्हाका इल्ली भिरांत दिसता. हाजे विशयान सांगल्यार आनी एकल्या मोसोर जाता कोण ना, हाजे विशयान सांगल्यार ताका कांय दुखता कोण ना, हाजे विशयान ताका सांगल्यार ताका कांय समान दिसना कोण ना म्हणलें. पण हांगा जेजू विशयान सांगतना म्हाका भिरांत येना कांय ना. भिरांत म्हाका ना, कंत म्हाका दोशी ना, धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. भिरांत म्हाका ना, कंत म्हाका दोशी ना, धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. हर एकल्यान धैर्य घेवचें ताची महान कृत्यां प्रगट करूंक. म्हण हांवें तुमकां येदोळस सांगलां. तूं आनी सारा मागणें करून आसतना. आतां ऐका थंयसर रागवेल्याच्या दुवेक साराक वो तोबियास तिच्या कुडाक भितर बेताना पयलें ती मागणें करतात. तूं आनी सारा मागणें करतना देवाचे महिमे मुखार तुमची मागणी व्हरून गेल्लो तो. तुमचें तें कालतेपणाचें मागणें, तुमचें तें विश्वासपणाचें मागणें देवा सशी व्हरून गेल्लो तो हांवूच म्हण आतां हांवें तुमकां सांगू येत. तेन्ना आमी आमच्या स्वार्थान न्ही देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर मागणी करता. ती मागणी देवा सशी व्हरून येता कोण पळया देवदूत. तूं आनी हांव मेळ्ळेल्या उपकारा खातीर खरें सर्गां दितना तुजी म्हजी आमची मागणी देवाच्या पांया तळा सिंहासनाच्या मुखार व्हरून वता कोण देवदूत. तूं आनी सारा मागणें करनासतना ते मागणें सरस्वतीच्या पांया तळा व्हेल्लें तें हांवेंच. तूं मेल्ल्यांक मातयेक पायतानाय हांवें तशेंच केल्लें. मात्र न्ही तोबीत आनी तोबियास तांणी बऱ्यो करून आदारल्यो. जायत्या मेल्ल्यांक मान उडयल्ल्यांक कोणी मातये पुरिनातल्या वेळार ते वचून मातये पायतले ते दाळे हांवें
तशेंच केल्लें. सांगात दिलो हांवेंस. जेन्ना जेवणाचो उठोवन एका मेल्ल्याक मातयेक पावंक वसोंक तूं फाटीं सरोंक नाय तेन्ना मात्र तोबियास आयला मात्र तो जेवणार बसताना बरें ताका रांदून वाडिल्लें त्या दळात ताका मरणाची एकल्याची खबर येता. तो जेवण थंयच सोडता आनी ताका वचून पयलें मातयेक पावता. त्या दाळे तुका सांगात दिल्लो हांवेंस. तेन्ना तुज्या भावार्थाची परीक्षा करचे खातीर देवान म्हाका धाडिल्लो. तशेंच तुका आनी तुजे सुनेक बरी करूंक की देवान म्हाका आदेश दिल्लो. आतां तोबियासाक बरो केल्लो कोणे? ह्या साराकी बरें केल्लें कोणे? तुमकां बरें करूंक की धाडिल्लो देवान म्हाकाच. हांव राफाएल सर्वेस्पराचे महिमे मुखार सेवा करतेल्या 7 दुतां मदलो एकलो. आतां कळ्ळें. आमी चिंता मनशा रुपार न्ही. मनशा रुपार देव कितल्या जाणांक धाडटा पळय. पूण येता कोण एक्चुअली? देवदूत. देव आपल्या दुतांक धाडटा भाव भयण मनशा रुपार धाडटा, परक्यांक धाडटा. आतां तुमचे तावन म्हजे तावन आमच्या तावन जायत्यांक तांच्या गरजांत तांकां त्या वेळार पावत्या वेळार कांय मजत या आदार मेळ्ळा जाल्यार तो तुवें आमी केल्लो न्ही. तो त्या वेळार त्या जाग्यार त्या परिस्थितींत देवान ताच्या दुताक धाडन तें करयल्लें. साबारपटी आमी चिंता न्ही हांवें केलें आसता तरी आमी चिंतया सोमिया म्हज्या मारिपात आनी कितलें बरेंपण जावंक आसा तें करूंक तुज्या देवदूतांक म्हाका एक हातेर जावन तांच्या हातांत घेवंक आमकां आमी दिवया. मात्र मुखार सांगता तो दोगी मनीस तरतरले बियान भरोवन ते धरणीर दाळ तांकां जी वळख मेळ्ळी. वो राफाएल कोणी आमच्या वंशाचो न्ही, आमच्या कुळी असो न्ही, आमच्या वर्गाचो या आमच्या गांवचो कोणी सोयरो दोयरो न्ही. त्या जेन्ना तांकां खरी वळख मेळ्ळी दोगी ताज्या मुखार सरपडटात. पूण राफाएलान तांकां म्हळें भिये नाकात, तुमी सुरक्षीत आसात. सर्वेस्पराक अर्गां दिया. म्हज्या मुखार न्ही सरपडचें. ते कोणा मुखार कोणी तुमकां आदार दिला तांकां सरपड नाकात. कालीच हांवें न्यूजार पळयलें खंयच्या एका सिटींत मेयरा मुखार एकलो दादलो मनीस तिच्या पांयां पडटा. पयलें तांकां मेयर म्हणून वयर दवरलां आनी वो ती भायर येतना ऑफिसांत येतना तिच्या पांयां पडटा. आज भाव भयणीनो आज आमी देखून तो देवाचो आदार आमकां सुकता. थोड्या घडयांक थोड्या कालाक हे खंय उद्यार आसता पर्यंत पदवेर आसता पर्यंत तुका कांय इल्लें बरेंपण जावंक पुरो. पूण ना, सदां काळ तुका बरेंपण जायचें जाल्यार ताच्या मुखार सरपड. कित्याक हाजे पयल्यान तुमकां सांगलां लुकाच्या वांजेलांत 4:6-7 सगळें दाखयता देवसार सगळो संवसार दाखयता. म्हज्या पांयांक पड म्हाका नमस्कार म्हणटा. ऐका लूक चॅप्टर 4:5-6. उपरांत देवसरान ताका वयर बांदवेलो आनी एक खिणा भितर एका खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्यां दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता. कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिव्येत. तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार संवसारी मनशाक आमी नमस्कार केल्ल्या वेळार देवाक आमी नमस्कार करिना भाव भयणीनो, देवसाराक आमी नमस्कार करता. हांगा देवसार म्हणटा तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हे सर्व तुजेंच जातलें. आज ह्या मनशांच्या पांयां पडटाच पांय धरतात. कित्याक? एक स्थान जोडूंक एक मान जोडूंक न्ही. तूं म्हज्या पांयां पडशी जालें सगळें तुजेंच जातलें. पूण जेजू कितें म्हणालो? जेजून ताका साप दिवन आनी देवाच्या भुरग्यांनी देवाक महिमा दितले आनी कितें म्हणा जाय? सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर न्ही मनशांक. हांगा तोबियासाक हें कित्याक फावो जालें तुमी ऐका. तोबियासाच्या बुकांत अवस्वरी 1 आनी ओळ 5 आनी 6 ऐका. तोबिताच्या बुकांत तोबीत चॅप्टर 1:5-6 तोबिताक आनी ताच्या कुटुंबाक एका आंजान कित्याक येवन कुमो केली ऐका. पूण सगळे म्हजे भाव आनी नाफ्तालीचे घराणे हांगा पळया तोबितच म्हणटा म्हजे भाव तशें नाफ्तालीचे घराणे गलिलियाच्या हर एक दोंगराचेर आनी इस्रायलाच्या राया जेरोबोआमान
दानांत करून दवरलेल्या वासरा मुखार बलियो भेटयतले. मुझे भाव मुझे काणदान मुझे कुटुंबांतले ते दोंगरार बली भेटयतले. त्या वासरा त्या खंयच्या एका रायान कोणे जेरोबामान केल्ल्या त्या वासरा मुखार बली भेटयतले. पूण पूण हांव सगळ्या इस्रायेलान आतां ऐका तो बी ताणें ताजें कोटाम पूण हांव कितें करतलो सगळ्या इस्रायेलान म्हळ्यार देवाच्या फर्जेन पाळूंक पाळूंक जाय. त्या आदेशाक अनुसरून उत्सवाच्या समयार परत परत जेरुसलेमाक तो वेतलो. येतालो जेरुसलेमाक न्हय त्या दोंगरांक न्हय त्या वासरांक बली भेटोवंक. आज कितलें गरजेचें हांगा जेजू म्हणटा कितें बरयलां सैताना तुज्या देवाक सरस्परान नाका नमस्कार कर. सर्वेस्पराक तुझ्या देवाक आराधन कर. ताका आराधन कर. ताची एकल्याची मात्र ताची सेवा कर. एकल्याची मात्र सेवा कर. आज हें गरजेचें भाव भयणो हांगा राफायल आतां आमी शिकया. हे गाबारले भियेले ताका नमस्कार करता ते म्हणटा भिये नाकात बदलाक तो म्हणटा देवा कर गांधिया देवाची स्तुती करा देवाची महिमा प्रगट करा. सर्वेस्परा कर गांधिया आता आणि सदा सर्वदा. आता मात्र न्ही सदां सर्वदा सदां सर्वदा ताका महिमा दिया ताची स्तुती करा. आनी म्हजे विशीं सांगचें तर हांव मजेस्तकी तुमचे सरशी येवंक ना. आतां ऐका तांणी चिंतलें वो राखो नासलो न्ही मिद्याक वचूंक कोणी तरी मेळटाक म्हणटाना भायर आसलो पळय पूण तो ताजेस्तकी येवंक ना. ताका ताणें वॉलंटियर जावन दिवंक ना. बदलाक राफायलस म्हणटा कितें म्हणटा बगार देवान कुशी वेली देखून आयलो. देवान कुशी वेल्यान म्हाका धाडलो. तुका जायते फावटी सांगलां देवान तूं बरें करता जाल्यार तूं बरें आदारता जाल्यार तूं बरें आदारूंक माझें बरें जिवीत जिवन जायत्यांक बरेंपण जोड दिता जाल्यार देव कुशी व्हरता. देव कुशी व्हरता. आपल्या दुतांक तो धाडटा. तुका सांगात दिवंक तो धाडटा. तुका सुरक्षीत तरान वन पावंक तो धाडटा. देखून हांगासर आयिल्लीं हांगा मागण्याक आयल्या कितल्या जाणांक सांग कांय बी नाका. नो फ्लायट ना येना सगळें आसा सगळें देव तयार करता वेळार. आनी एका भयणीन तिरेजेर आयिल्ले पूण हांगा रितिरांतले थंय रेतीर येवंक जावंक ना. फाटीं पावल्या उपरांत वय फादर तुमी मागोवन धाडलें तुमी जेजूच्या नांवान धाडलें कांयच कितेंच आमकां त्रास जावंक नात. बऱ्या भशेन हांगातान कोच्चीन तावन हांगा सावदी तावन आतां 14 दीस क्वॉरंटायनान दवरलां. कांय ना एक स्विंगर्ड रूम दिला आनी बरें करून वेळ दिला. सो देवाचें उतर आयकूंक आराधन करूंक देवाचें उतर वाचून नियाळ करूंक. पळया न्ही देव कशें तुजी मेटां राखता कशी तुजी वाट तो तुका राखून सांबाळटा. आज भाव भयणी न्हू हें सतां कळी जाल्यार मात्र सत मानल्यार मात्र सत मानिनातल्यांक कस देव आदारना. सत मानतल्यांक हांव बरें आदारता बरें चिंतता बरें करून खुशी व्हरता देखून आनी कितें जायत्यांक बऱ्या वाटेक हाडूंक हांव सदां पेसाडटा देखून देव खंडीत ताज्या दुतांक धाडटा. देवान खुशी वेली देखून हांव आयलो. हर एक दीस देवा कर गांधिया देखून तो परत सांगता कितले फावटी सांगलें पळया. देखून परत उडासाक येताना तुमकां सुरक्षीत तरान व्हरून सुरक्षीत हान पावयलें उडासाक येताना हर एक घडी देवा कर गांधिया. तुका दिश्ट गेल्ली त्या गिरबुजांनी तुज्या दोळ्यान मेळ्ळें गेल्ल्या दिश्ट गेल्ली आतां तुका दिश्ट फाटीं दिल्ली उडास येताना देवा कर गांधिया. साराक रगवेल्याच्या दुवेक 7 जाणांक वय काजार करून दिवंक कुशी वेली पूण 7 जाण तिका मेलच्या पयलेंच ते मेले अंतरले. पूण तोबियासाक तें फावो जालें. उडास काडटाना देवा कर गांधिया. हर एक घडी म्हणटा देवाची हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णे. हर एक घडी ताका गांधिया ताच्या माना गितां गाया. मात्र न्ही मानाक गी ताज्या माना खातीर गितां गाया. देखून हांगासर न्ही ह्या दिसांनी आमकां सुकता न्ही नाजाल्यार एक वर हांगा गितां गायना करन ता स्तुती करन ताची वाखाणणी करन ताका महिमा दिवन गितां गाया. हांव खातलो आनी पियेतलो म्हूण तुमी पळयलें जाल्यार आतां आयका पूण हाका तोबिताक जावं दी या तोबियासाक जावं दी या रगवेलाक जावं दी एडनाक जावं दी या साराक जावं दी या राफायलाक पळयतना तांचे सांगता तो बसतलो तांचे सांगता तो उठतलो चलतलो खातलो जेवतलो न्हिदतलो सगळें करतलो. हांव खातलो जाल्यार हांव खातलो आनी पियेतलो म्हणून
तुम्ही पळयल्लें जाल्यार तुम्ही तुमच्या दोळ्यांनी मनशाच्या दोळ्यांनी पळयलें जाल्यार हांवें खरेंच तशें करूंक ना. आनी कांय खावंक ना जेवंक ना पिवंक ना. देवदूतांनी पियेजे म्हण आसा गे खायचे म्हण आसा गे पळय समजून घेया. हांवें तशें कांय करूंकच ना पूण जे तुम्ही पळयलें ते एक दृश्य मात्र. दृश्य मात्र. आमी मॅजीक पळयल्ल्या वरी मॅजीक एक दृश्य मात्र ते कांय जायना थंय. ते मॅजिशियनाक मात कळीत आसा पळयतल्या मात्र दृश्य करतल्या कांय ना. देखून आज तशेंच म्हणटा राफायल हांवें खावंक ना पिवंक ना जेवंक तें एक दृश्य मात्र तुमच्या दोळ्या मुखार कित्याक देवान म्हाका धाडलेलो तुमकां सांबाळच्याक तुमकां राखच्याक तुमकां चलोवच्याक सुरक्षीत तरान तुमकां व्हरून तशेंच फाटी हाड पावोवच्याक. आनी देखून आतां धरणी वयले उठा आनी देवाची स्तुती करा. पळया ते सर पडल्यात हाजे मुखार सर पडल्या तर तो तांकां सांगता उठा म्हजे मुखार सर पड नाकात. हाजे पयलीं हांवें सांगलां तुमकां उठ आपणच्या बुकांत आवस्वर 19 आनी 10 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 19 वर्स 10. तितल्यार ताका आराधन करूंक म्हणून हांव दिंब्यांनी पडलो. जेजूचो शीस जुवावी या देवदूताक आराधन करूंक म्हणून दिंब्यांनी पडलो. पूण ताणें म्हाका पण म्हळें त्या देवदूतान जुवांक म्हळें ना ना तशें करिनाका. तशें करिनाका. हांवें तुजे बरेंच हांव तुजे बरीच आनी तुज्या भावा बरी जेजूक साक्ष दितलो एक सेवक. पळया न्ही देवदूता मुखार तुका म्हाका आमकां सर पडोंक ना भावा भयणीनो. हांगा जू हांव ताजे मुखार सर पडलेल्या वेळार तो म्हणटा ना तशें करिनाका हांव तुजे बरीच तुज्या भावा बरीच देवाक साक्ष दितलो एक सेवक मात्र. वडिलांनी सांगलें एब्राहाम बरयल्ल्या पत्रां वाचून 1:14 कितें वाचलें तुमी हे देवदूत म्हळ्यार कोण बाच्या वेळी जोडूंक तर सगळे दूत देवाचे सेवक न्हय. देवाचे सेवक ಎಂತ मोतीन असल्या पर आमी सगळे सेवक कोणी धनी नात सगळे सेवक. देखून हांवें सांगलां सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका. आमी सेवाक मात्र कोणी हांगा बॉस ना. बॉस बॉस उठ बस म्हणूंक ना सगळ्यांनी करची सेवा. पाटये हांव आतां म्हाका धाडलेले अशी वयर वचूंक आयतो जाला. तुमकां घडलेलें तें सगळें बरोवन घाला. पळया न्ही ताजें काम संपयलें ताणें. कितें देवान खुशी वेल्ली राफायलान वचून तोबियासाच्या कुटुंबाक कसो आदार दिसता म्हणलें देवान खुशी वेली तें सगळें ताणें संपयल्या उपरांत आतां राफायल म्हणटा आतां हांव वयर वचूंक आयतो जाला. राफायल वयर सरलो तेदना ते उठून उबे रावले आनी ते ताका आनीक पळोवंक शकले ना. तो गायब जालो मायाक जालो. पूण सत तांकां कळीत करून गेलो कितें गरजेचें म्हूण सांगून गेलो. देवान तुमकां राखलां तर देवान तुमकां सांबाळ्ळां तर तुमच्या प्रामाणीकपणा खातीर विश्वासीपणा खातीर तुमी नीत पाळलेल्या खातीर बरेपण आदारलेल्या खातीर आज हेंच शिकोवंक आमकां ह्या तोबिताच्या बुका मुखांतर हेंच शिकोवंक तुका आनी म्हाका आमकां देव वाटुक्ती करता. बरें करा आनी बरें केल्यार देवाचो आदार तुका आसा. आनी बरें करूंक तुवें कश्ट काडची गरज ना. बरें करूंक खुशी वेल्या पुरो देव बरें करूंक वाट दाखयता आनी आदारय दिता. तुका खुशी आसल्या पुरो बरें करूंक कोणाकी कुमो करूंक खुशी आसल्या पुरो देव आपशीच वाट उक्ती करता मात्र न्ही देवूच आदार जोड दिता. खंय जावन येता म्हाका आदार सर्वेच प्रतावन येता म्हाका आदार कित्याक तो आनी रचला सर्ग आनी संवसार. पण जायते फुडें आमकां बरें करच्या बदलाक आमी हेरांत न्हू जोडूंक आशेता. हेरांनी दिजय हेरांनीक म्हाका आनी दिजय हेरांनी म्हाका करीत ना. कितले फावटी सांगलां दिवच्या प्रास सॉरी घेवच्या प्रास दिवच्यान चड संतोश आसा न्ही घेवच्यान. पोरी एक हांवें विडियो पळयलो. दोग जाण तरणाटे एकलो बॅकान घेवन येता आनी एकलो कॅमेराकान घेवन येता आनी दार तापडटात. एकलो बावडो भोवशे एकलो माल्लो गी म्हणून तशें दिसता.
तो साद्या हाजेर मुस्ताकीर बागील काण भायर येता. बागील काण तो एकलो बॅग काणी रेडी रावला आनी एकलो कॅमेरा काणी रावला. तक्षण तो भितर गेलो. 1 मिनिट आत्ता येता म्हणालो आनी गेलो भितर गेलो मात्र न्ही बरें करून मुंडू नेसलो बरें करून दोवें एकोत घाल एक बरें हें करून शालो घालून आयलो आनी आयलो म्हणटा हांकां आनी कितें संतोश जालो ह्या हांकां तरणाट्यांक. त्या दाळा तो कितें करता ह्या हाज्या बॅग दिवंक आयिल्ल्याच्या पांयांत बऱ्यो वानो आशिल्ल्यो चामड्याच्यो त्यो वानो दी म्हणटा. ते बरो वायट मुंडू मात्र न्ही वायट कुताव मात्र न्ही शालो मात्र न्ही ह्यो वानो घालून तो म्हणटा आतां तूं थंय राव बॅग म्हाका दी आनी फोटो काड म्हणून बॅग वोक आनी येवन त्या भुरग्याक दिता. असले आयडिया मारलोंक मात्र येता म्हणून तुमी जाणात. आज फोट्या खातीर सभाजन करतात न्ही. त्या तरणाट्यांक बरी बूस शिकयल्यानी इल्ली जनवाय आसल्या पुरो आमकां असल्यांक बूस शिकयत म्हळ्यार लजे घालयत. नाजाल्यार केळ्ळें दिवन 10 जाणां फोटो काडूंक सोदता जाल्यार. आज भाव भयणीनो तुजें म्हणजे आमचें दान धर्म कशें आसा जे आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता. ताज्या पयलें मार्काच्या शुभ वर्तमानांत अवसर 12 वळ 30 आनी 8 शास्त्रा विरोध एक सत्राय दिता. असल्या मनशा विरोध जेजूस पयलें एक सत्राय दिता. दाखलो दिवच्या पयलें तुका आनी म्हाका आमकां एक बरी एक कितें म्हणटात वाट उक्ती करच्या पयलें जेजू तुका आनी म्हाका आमकां सत्राय दिता ह्या मनशा विशयान आयका. लोकांचो तो व्हड समो जेजू कुशेन आयकोन आसलो. जेजूक आयकोन आसा. जेजूचें कितें म्हणटा शिकोवन आयकोन आसा उतार आयकोन आसा आनी अशें आयकोन आसा की व्हड समो कुशेन कोणें सांगलें म्हणून. आनी तेदा जेजू तांकां कितें सांगता तेदवा आपले शिकवणेन तो तांकां सांगी लागलो. शिकयता आनी तो शिकयता तांकां सत्राय दिता. देखून हांगा थोडे फुडें आमी सत्राय दितना पोर कोणें एका भयणी म्हाका फोन केलो न्ही फादर जेरी उतार दितना खडक्क दिता न्ही जोर करून सांगल्या बरें आमकां सांगता न्ही. त्या भयणी सांगलें अशें सांगल्या वरून आज हांव तिका बदलल्या नाजाल्यार बदलती ना म्हणाली. आतां जोर करून सांगचें न्ही हांगा कोणायकी आमी जोर करिना भाव भयणी. हांगासर आमी तुमकां सत्राय दिवची. जेजू ताचे शिकोवणेंत सत्राय दितलो. कितें सत्राय दिली ताणें शास्त्रांची सत्राय घेया आनी कोणा विशयान सत्राय दिवना ताणें. दाखलो ताणें दिताना दाखलेय दिले मागीर आमकां एक दाखलो मेळटलो. जेजून आपल्या शिकोवणेंत दाखलेय दिले सत्राय दिली. आनी कितें ती सत्राय पांयांक गोळ न्हेसोवन भोवोंक आनी सत्राय ह्या मनशा विशयांत शास्त्र्या विशयांत फारिजेवा विशयांत साधुसेवा विशयांत ह्या त्या काळाच्या वडिलां विशयांत पांयांगोळ वयर तावन सकला मसार न्हेसोवन भोवोंक पेंटे सलान सकडांचो सलाम सोडूंक मात्र तशें भोवल्या वरी सकट म्हणटात नमस्ते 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 म्हणगी बेसांव दिया फादर बेसांव दिया फादर बेसांव दिया फादर. लोभ नाटल्यार कोणी बेसांव मागना. लोभ घाल्यार बेसांव मागता न्ही. देखून थोड्यांनी काल लोभ घालचो काली देहराणी येवन बेसांव मागाचे दगले या काय म्हण युनिफॉर्म. आतां वय कितें पळया युनिफॉर्मार नाटल्यार कोण कोणाक लेखता. एकलो पुलीस पोर आमचो एकलो इश्ट पुलीस वता युनिफॉर्मार आसलो. युनिफॉर्म पयलें काकी आसलें आतां दोवें जालो तक्षण दिसलो आमी अशें मेळ्ळ्या. तोच तो मनीस युनिफॉर्मार नाटल्यार कोण लेखता ताका. साबार जाणांनी मान दिवचो मनशाक न्ही तांच्या युनिफॉर्माक. पुलिसांक मान खंय मनशाक मान दिता तांच्या युनिफॉर्माक. डाक्टरांक मान खंय तांच्या युनिफॉर्माक. वकिलाक मान खंय तांच्या युनिफॉर्माक. पूण हे मनीस दगले घालना लांब लांब दगले घालना पेंटे सालांत भोंवताना कित्याक भोंवतात ते पेंटे सलान सकडांचो सलाम सोडूंक. सकडांनी सलाम करीचे म्हणून न्ही. पोर आमच्या बेंगलोरांत आतांचो कमिशनर थंय युनिफॉर्मार नासलो. तो साद्या वस्तुरार गेल्लो. साद्या वस्तुरार गेल्लो देखून सुमार जाण तरणाट्यांनी ताका मुखामुखी ताका खडा काडू अशें ताजे उपराटले. पूण तोच युनिफॉर्मार आसलो जाल्यार सकयल बियान कावजे ते. पूण वो गेल्लो मान जोडूंक न्ही.
कमिशनर पंत गेल्लो पोरू कमल पंत तो मान सोडूंक न्ही बैली परिस्थिती कशी आसा म्हणून युनिफॉर्म घालनासतना तो गेल्लो कोणें मान ताका करूं ना आनी तो युनिफॉर्मार आसलो जाल्यार मान सोडूंक येता पळया फरक पळया हांगा जेजू असल्यांचो एक दाखलो दिता पेंटेसालान सालाम जोडूंक ते घेतात सिनागोगान सभेन मुखली बसका आनी जेवणा पंक्ती पयले जागे सोदूंक तांकां बारीस निंगे व्हड मान आसता निंगे मानाची बसका निंगे देखून हांवें सांगलें मिसाच्या सुरवेर वेदी सोबयल्यात कित्याक वेदीचेर मानाची बसका कोणाक मानाच्या बसकेचेर बसल्ल्यांक कसलो मान जाता कितें फुलांचेले कितें फुलांचे तुरे कितें काले म्हणटात उगडासाची काणीक कितें पांगरोंक शालां न्ही केदाळ्यां चिंचे काम करचें दुबळ्या धाकट्यांनी मान मेळचो कॉन्ट्रॅक्टराक दीस रात वावुरतात दुबळे धाकटे मान मेळटा खंयच्या उक्तावणेक खंयच्या उद्घाटनेक खंयचे की अनुदाना मेळोन काम जालां रस्त्याचें जावं न्ही बिल्डिंगाचें जावं न्ही आनी काडटा जावं न्ही खंयचें जावं ती अनुदाना लोकांचें तर टॅक्स पाटी त्या हाका कित्याक म्हणटात डेव्हलपमेंटाक ते पाटी आयला पूण मान दितात कोणाक चिंतून पळया भाव भयणी आमचे समाज कशी जाल्या म्हणून मान करीचे तांकां लोकांच्या पयशांनी त्याच लोकांनी दीस रात वावर करन तें बांदलां त्या काम करतल्यांक मान जायचे ना न्ही काम करयल्ल्याक आज संवसारी रितीन भाव भयणीनो ना मान देवाक ना मान दुबळ्या धाकट्यांक देखून तो जेजू असोल एक सत्राय दिता लांब लांब मागणी करून ते विधवीची घरां गिळतात तांकां मेळटली कठीण ख्यास्त विधवीच्या घरांत लांब लांब मागणी करून तांचें कितें आसलें लुटतात गिळतात आनी जेजू म्हणटा तांकां मेळटली कठीण ख्यास्त आज कोणी पळयना जाल्यार देव पळयता खंयच्या मनोभावान तूं कोणाक मागण्याक येताय कित्याक मागण्याक येताय पोर एका भयणीन म्हाका फोन केलो कित्याक ताजी शिकोवन तिका धाडटाली धाडटल्याक म्हळ्यार खंय ही शिकोवन म्हाका तूं धाडिनाका ह्या भावाची म्हाका शिकोवन धाडिना कित्याक धाडूं नजो तो आपल्या मना खातीर तो करता ती शिकोवन म्हाका धाडिनाका म्हणाली मागीर एक दाखलो दिलो खंय तेणें कसलो दाखलो म्हळ्यार न्हय तुवें ती साक्ष दितना म्हजें नांव सांगूं नाय म्हणून तिका जोर केलें गे ताणें तरी आतां कोणाक मान बरें जाता तुजे वरवीं गी ताजे वरवीं गुण करता तूं गी तो वडोल आमी राफायलातून आयकलें हांव तुमचे बरी एक सेवाक मात्र उगडापणच्या बुकांत अवस्वर 22:8-9 कितें म्हणटा उगडापण सुबूक अवस्वर 22:8-9 हांवें जुवावन ह्यो सगल्यो संगती आयकल्यो आनी पळयल्यो आनी त्यो आयकतस आनी पळयतस त्यो म्हाका दाखयल्ल्या देवदूताक आराधन करचे खातीर हांव ताच्या पांयांक पडलो आनी एक दृश्टांत परत त्या देवदूता मुखार ताका आराधन करचे खातीर सर पडलो पूण ताणें म्हाका म्हळें परत्यान देवदूतान ताका जागरण दिलें आनी म्हळें तशें करिनाका उठ तुजे सोवे आनी तुज्या प्रावादी भावा सोवे आनी ह्या पुस्तकाची उतरां पाळटल्या सोवे हांव एक सेवक मात्र प्रवाद्यामध्ये हांव एक सेवक सेवा दितल्यामध्ये हांव एक सेवक मात्र आज भाव भयणी असलो मनोभाव तूं काय देवाचे उतार दिता म्हणून हेरा वनी तूं उंच न्ही आनी कोणी सकला सेवा करनासत तुजे वनी ते सकला आसत ते नीच न्ही हांवें कितले फावटी सांगलां एक कुडीच्या सांद्या बरी जावं बरो तकली वयर आसा पांय सकला आसात तकले म्हणून जाता की हांव हेड तूं टेल म्हणून सगळी तकली वयता कोण तुजो पांय तुजे तकले जाय जाल्ल्या कडेन व्हरता कोण तुजो पांय तुज्या सगळ्या कुडीक जाय जाल्ल्या भशेन जाय जाल्ल्या कडेन व्हरून तुज्या कुडीच्यो गरजो तीर्चिता कोण तुजे पांय सबार फुडें आमकां कळीत ना आमच्या कुडींत आमी 7 जाणां जावीत तकली वयर आसा म्हण दोळे वयर आसा म्हण ते उंच जायनात ह्या पांय सकला आसात म्हणून ते नीच जायनात त्याच भशेन सोम्याच्या सेवेंत आसले कोणूच उंच न्ही कोणी नीच न्ही
विविध सेवा, विविध देणी विविध सेवा. पण देवा कितें मानवता, बरो एक दाखलो जेजू दिता. आतां एका विधविसो दाखलो दिता. कितें तो? उपरांत जेजू देवळाच्या काजना समकर बसून आसता लोक धर्म पेंटेन दुडू घालतलो ते पळोवन आसलो. वय सगळो लोक त्या धर्म पेटेंत म्हणटा इस्मॉलाक दुडू घालतलो तो पळोवन आसलो. सबार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालतले. पळया न्ही, जेजून पळयलां ग्रेस्त मनीस आट्ट्यो आट्ट्यो घालतले. सबार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालतले. हेच्या पयलें आयकलां न्ही, एकलो राखून रावतालो खंय, सगळ्यांनी दिवचे आसले. दिल्ले उपरांत तांचे वनी ₹1 सट दिवन आपणान सगळ्यांनी सट दिल्यात म्हणून राखून रावतालो एकलो एका फिरगेजेंत. सगळ्यांनी दिल्ल्या उपरांत एकल्यान 1 लाख दिला जाल्यार सगळ्यांनी दिवन जाल्ल्या उपरांत जालें की पाद्रवाडी दिसा ना जालें. तरी म्हजे ₹1,01,000 म्हणून सगळ्यांनी सड्ड हांवें दिल्यात म्हणून सांगूंक न्ही. ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालताले. पूण तितल्यार एक दुर्बळी विधवस्त्री थंय आयली. तिने तांब्याचे 2 पैसे काणीक घाले. पळयांनी कोणाक दाखयना जेजू. विधव एका विधवेक, विधवे म्हणटाना ना घोवाचो आधार ना कोणाचो आधार. विधवीक आनी अनाथांची स्थिती कशी म्हणली पवित्र पुस्तकात दैत्य कडेन उल्लेख केला न्ही. विधवींचो पक्ष घेया. वाचती वळ इजाया चॅप्टर 1 and verse 17. इजायाच्या बुकांत अवस्वर 1:17. बरें करूंक शिका, न्याय नीत सोदा, कश्टतल्यांक आधार दिया, अनाथाक न्याय करून दिया, विधवींचो पक्ष घेवन पक्ष घेया आनी वाद करा. पळया म्हळ्यार ती कितें असहायक हेल्पलेस म्हणटा आमी. विधवे जावं दी अनाथ जावं दी ना तांकां. देखून आतां ह्या कोविडांत कोरोना वरवीं जायतीं भुरगीं अनाथ जाल्यात. कित्याक जायत्या भुरग्यांची आवय आनी बापाय दोगांय अंतरल्यात ह्या कोरोनांत. आनी तसल्यांक सरकारान तांचें सगळें शिकप मात्र तांच्या मुखल्या फुडाराक एक येवजण घाला. देखून आज हांगा तशें एका विधवीचो दाखलो दिवन सांगता. एका विधवी म्हणटना कांय तिका आधार ना जाल्यार कितें करता ती. तिने तांब्याचे 2 पैसे काणीक घाले. 2च पैसे तांब्याचे. ते तांबे म्हणटाना कळटा आमकां त्या काळार बोशा उणे पयशे ते शेकेला न्ही. या कितें म्हणटात भांगाराची नाणी न्ही. जूद आसा 30 भांगाराची नाणी मेजून दिल्ली न्ही. हांगा तांब्याची 2 नाणी घालता तितलीच तिची कितें म्हणटात सकत. आनी जेजू कितें म्हणालो तें पळोवन तो वळ आपल्याशी सांगसरशी आपोवन जेजून म्हळें, हांव तुमकां सांगता, हे धर्म पेटेन दुडू घाल्ल्या भितर सकटा प्रास चड हे दुर्बळे विधवीन घाले. पळया न्ही जेजूक कोणाची काणीक मानवाली. लाखां लाखांनी घाल्ले आसात, आट्ट्यो घाल्ले आसात. कोणाचीच काणीक जेजूक मानवंक ना. तशें म्हणटा हांवें तुमकां एक दाखलो दिलो. उडास करा. हांव सुरूच्या रितीर मंदिरांत आसतना ल्हानशें एक कूड म्हणल्यार बरी ल्हानशें एक कोपेल आमी कर थंयसर रितीर सुरू केली. एक 20 जाणांक 25 जाणांक मात थंय बसूंक साद जातालें. एक दीस सकाळीं म्हजो सांगाती पाद्र्याप येता उठून झरी झरी पळ सी म्हणालो कालिंग म्हणून एक पोतें काणटानी तांकां उक्तें केलें. आमी सुरू केल्लें मात्र काम थंयसर मिसांव. एक पोतें उक्तें करून गेलें आनी पोतांतली एक आट्टी काण ₹1,00,000. कोणें घाला म्हणलें ताकाय कळीत ना म्हाकाय कळीत ना. ल्हानशी सुरवात आमची. सकाळ सकाळ धांवन आयलो. ताकाय हार्ट एटॅक जायनातले उरला. म्हाका काय पयशे म्हणून हार्ट एटॅक जायना भियेना. पूण तो धांवन आयला पळय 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 कोण हेंगे का म्हळ्यार देवबिरांतीच्या भावान ह्या भयणीन आमी नेना कोणाक कळोवंक नजो म्हणून. देखून वडोल आमी आयकलें रायन केल्ली कितलीं व्हडलीं व्हडलीं कामां आसून ती रहस्य दवरया. पूण खंडीत जावन तिणें केल्लें आमकां कोण म्हूण कळीत ना जाल्यार कोणाक कळीत आसा. देवाक कळीत आसा. तिजें बरेंपण देव खंडीत पळोवन आसा. भविश्य तिका लांबाक देव बरी भलायकी खंडीत देवान दिल्या. कित्याक तिणें मान आशेवंक ना, तुजें नांव आशेवंक ना. म्हळ्यार सगळ्यां मुखार तुजें नांव उलोवप करून सांगाचें म्हणल्यार आशेवंक ना.
तशें हांगा जेजू आपल्या शिसांक सांगता जायत्यांनी हांगासर ह्या धर्मपेटेंत दुडू घालो पूण घाल्ल्या प्रास चड ह्या विधवेन घाल्या म्हणटा. कित्याक हेरा सक्तांनी आपले ग्रेस्तकायेन बरोवन उरलेल्यांतलें घालें. उरल्ल्यांतलें घालें. हिने उरल्ल्यांतलें न्हय बदलाक, पूण हिणें आपले दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडूच तांतू घालें. तिका सबार पटी आमी उरल्लें घालता न्ही. ह्या दिवच्या खातीर उरयना, उरलां देखून दिता. आमी जायते पटी दिवचे खातीर उरयना, उरलां देखून दिता. आतां खाण जेवण उरलां देखून वरा दिया. दिवच्या खातीर उरयना. पूण आमची मालगाडी तशी न्ही. आमची आजी माय आमची वडिलां किल्लें तरी उरयतालीं. पुरे खाली करनातली कोणाक तरी दिवंक. म्हयन्याच्या खर्चांत इल्लें उरयतलीं. खर्च ना म्हणून न्ही, उरयतलीं दिवंक. आज देखून वो मनोभाव तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते असे. ह्या म्हयन्यांत आमी इल्लें उरयसे कोणाक तांच्या गरजा दिवंक. फाटल्या दिसांनी सुमार जाणांनी म्हाका फोन केलो, फादर हांव इल्लें दिवंक शिवाय. हांवें सांगलें आतां कोणें दिल्यार हांव कोणाक आपोवन दिवचें. आतां ती आयिल्ल्या उपरांत तरी ती सुरू जाल्या उपरांत दुबळीं धाकटी येतात न्ही, त्या दाळ हांव तुका दाखोवन दिता, सांगता तांकां दी तूं खुद्द दी. थोड्यांनी म्हणलें आसा म्हज्या हातांत उरानात फादर. मागीर एकलें दिजय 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 म्हणून 2-3 म्हयने उरयले मागीर कितें तांचीच गरज आयली घरांत, करचेले फादर हातांत उरानात देखून त्याच कडेन दिजय फादर. आतां म्हण न्ही, आतां तुज्या गरजांत तुवें वापरलें आनी एपटी देव तुका दिताना दी तूं बस. हांवें कितल्या जाणां सांगलां आतां तुका गरज आसा तें वापर. न्ही ती एपटी दिवन सोडल्यार ना जाल्यार ते करसातात फादर. उरयल्यात देखून केन्नाय आमी उरिल्लें दिवचें नाका. दिवंक आसा जाल्यार उरया आनी दिवया. खंयच्यान ती थंय देवाक मानव. आतां देखून तो माथेवाच्या वांजेलांत वचोन 5:20 जेजू म्हणटा न्ही, तुमची धर्मदिश्ट म्हणजे तुमची समजोनी हें तुमचें जिणी तुमचें जिवीत कशें जायचें. ऐका मॅथ्यू 5:20. देखून हांव तुमकां सांगता, शास्त्री आनी फारिसेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिगची ना. आमची धर्मदिश्ट जाय अशी ह्या विधवी भाशेन न्ही. फारिसेवांच्या धर्मदिश्टी बरी ते आसूं दी. व्हडले दगले घालून आसूं दीत, व्हडले पदवी अधिकार सनद्यो कितें व्हडली सिंहासनां ह्या वेदीचेर मान आपणावन आसूं दीत. तुजी आनी म्हजी आमची धर्मदिश्ट, तुजी आनी म्हजी आमची पाती न्ही, ह्या तुजी आनी म्हजी आमची कितें म्हणटात एक वडणी आशा जायचे ह्या विधवी बरी. हांवें तुमकां उडोवलें एक दाखलो दिलो न्ही. सोकडांनी लाखांनी दिले, मिलियनांनी दिल्यात, पूण एकल्यान तिका मेळच्या पेन्शनांत 600 रुपयांत 600 500 रुपीज तिणें एका कोवीड पेशंटाच्या गरजांक दिली. काल 100 रुपये तिका दवरले. देखून देवाक ती काणीक मानू. आतां देखून आमी कितलें दिता म्हणलें गरजेचें न्ही, खंयच्या मनोभावान आमी दिता म्हणलें गरजेचें. हाऊ मच यू गिव इज नॉट इम्पॉर्टंट, विथ वॉट एटिट्यूड यू गिव इज मोर इम्पॉर्टंट. देखून आज ह्या विधवितान तुका म्हाका आमकां जायतें शिकोवंक आसा. देवाक मानवनचें तें करूंक. किर्तन 51 51 and 16 थंयच्यान वाच. बलिदाना तुका मानवनात, बलिदाना तुका मानवनात, होम बलियो हांव भेटेन जाल्यार, होम बलियो हांव भेटेन जाल्यार तूं प्रसन्न जायनाय. तूं प्रसन्न जायनाय. दुखेस्त सतमोन्स देवाक मानवता तें बलिदान. बलिदान दुखेस्त आनी कळते काळजसो देवा तूं तिरस्कार करिनाय. दुखेस्त काळजाचो खळत्या काळजाचो सरस्परा तूं तिरस्कार करिनाय. देखून माथेवाच्या वांजेलांत जेजू सांगला न्ही, आवसोर 5 आनी 3 अंतस करणी दुर्बळी म्हणून तुमी खंत करी नाकात. तुमी दुबळी म्हणून, दुर्बळी म्हणून, सादी बळी म्हणून, ह्या लोकांक पळयतना तुमी शिकोवंक नात म्हणून
या तुम्ही बरो या म्हणटात सिविलायज्ड पिपला बरी न्ही, नागरिकां बरी न्ही, तुम्ही अनागरिक जाल्यार भिये नाकात. कित्याक आपण दुर्बळी म्हणून जण आसा ती घेतली भागी सर्गींचे रास तांचे. कळ्ळें हांगा विधवीचे रास, सर्गींचे रास, अनाथांचे रास, सर्गींचे रास. कोण आपण दुबळी म्हणून, खालती म्हणून, सादी बळी म्हणून लेखतात तांचे जावन सर्गींचे रास न्ही. हांगा ग्रेस्त जावन वडपण जोडून पदवी हुद्दो आनी काल सिंहासनाचेर बसले. देखून भाव भयण आज इस साल मात्र न्ही, असो मनोभाव तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आसूंक जाय. कितले आमी सादे बळे तितले देवाक आमी लागीं मोगाची. देखून आज आनी की चड आनी चड बरेपण आदारूंक आमी खुशी व्हरया. बरेपण आदारलेले वरी लांब आव आनी बरेपण आदारूंक खुशी व्हरतल्यांक देव असो सांगात. देव आपल्या दुताक धाडटलो. कशें राफालाक धाडलो तो बी आसाक आनी ताच्या कुटुंबाक सांबाळूंक सुरक्षीत तरान ताका थंय मिद्याक व्हरून पाटी हांड पावोवंक. मात्र न्ही, सगळें तांकां देव आदार आशिर्वाद करपा जोड दिवंक. त्याच भाशेन तसो देवदूत तुका आनी म्हाका आमकां सांबाळून व्हरूंक कितें म्हणटात नमी येरलेलो, विंचलेलो. देवान विंचलेले आनी देवान धाडलेले ते देवदूत तुका आनी म्हाका आमकांय बरें आदारूंक वाट दाखयतले. मात्र न्ही, आमकांय ती करपा जोड दितले. देखून तेंच बरेपण आदारूंक तीच करपा देव तुका आनी म्हाका आमकां सर्वांक दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. भेटतावली काणीक बापा उंड्या वयनाची, भक्तीत समर्पितावली काणीक मोगाची. काणिका संगी भेटयता जिणी ही आमची, स्वीकार करून पावन कर भेटोवणी आमची. स्वीकार कर पावन कर काणीक ही आमची, मोगासोर उपकार जावं तुका भेटोवची. सर्गीच्या देण्यांनी भरजिणी आमची, कृपा देजी आमच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निखे पवित्र बेत्रादावाक सर्विस्पोर मानून घेव. सर्गींच्या मोगळा बापा, तो बिता बरी ताज्या सगळ्या कुटुंबा भशेन आमी बरें आदारूंक आनी जें कितें तुका मानता तेंच करूंक तोच पवित्र आत्मा आमकां कृपा दिवं दी, प्रेरण दिवं दी. आनी बरें आदारूंक तुवें धाडलेलो तसो देवदूत आमकां सांगात दिवन चलोवन व्हरूंक आनी त्या वरवीं कितें तुका मान वता तेंच करूंक आमकां वाट उक्ती कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पोराक भारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरण सस्नाच्या देवा, सर्व खाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीं ते सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारी तांणी कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुस्तर आपल्या हात विसरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत प्रमुख डाब्यां केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र परजो तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओम सडी तुका जय, ओम सडी तुका जय, ओम सडी तुका जय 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 जय. ओम सडी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जय. ओम सडी तुका जय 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 जय. ओम
बापा खरोच तूं पवित्रातून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्याच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कस्टमरां सोसूंक वेच्या दिता आनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो ती समर्पणची. तेसपैर जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आतले पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी खरोचे रगत पदकाच्या मुखार मेळच्या तुमचे पासोत आनी सुमेस मनशा पासोत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सगट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापाजीच्या मरणासून ताच्या पुन्हा जिवंतपणासून आमी भक्तीपण उडास करता व जिवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुड्यान रगत सवतेला आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराक्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र म्हणजे देवपर जेसो तुजे पुता जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवून वळखल्या बावट त्या आमचे बावट गट कतीर कर त्या एकवटात आमी जे शंकर आनी त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागादी मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कामेरे देवाचे सांगाते बागेन धर्मदूत आनी सर्व काळीन तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वांदान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरच्या ज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दोताळ्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतर मोरनांतले सताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सदांच तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशालकाय आनी तशें ल्हानवी काय तूं आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून दर राजू क्रिस्ताच्या भरोशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकूल सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या आसा. तुमी आज जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्म दामलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल. तुजे खुशे परमातिकान आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. जिवन ते जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समी आज जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वेता तेमच्या जरतेने केस्ताडेना जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बलाकीन वखात जावं. पळय जेजू देवाची ती शिळी संसाराचे नामा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमीन. जेजू म्हजो सोमेद कोण सदांच गायता हांव. जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव. जेजू म्हजो सोमेद कोण सदांच गायता हांव. जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव. जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो धनी, जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता हांव. जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो धनी, जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता हांव. जेजू म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो, म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो. जावच्या हांवें सेवा ताच्या राजाचो, करच्याक हांवें मोग म्हज्या पेल्याचो. जेजू म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो, म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो. जावं
तांच्या खावे सेवा ताच्या राजासो करच्या खावे मोजा पेल्यासो प्रार्थोया सर्गींच्या मंगळा बापा तुवें केल्ल्या सर उपकारांक सगळ्या काळजा म्हणून सक्त्यान आत्म्यान तुजी स्तुती करूं तुका गांधी तुका महिमा देव सदांच आमचें तें आसलें कालतेपण बळेपण भक्तीपण तूं वाडय आनी सडय हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पद तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा आमचे सर्वांच्या रंगा आयिल्ल्यांचेर कशी वर्तल्यांचेर आनी कोणाच्यो गरजो आमकां मागण्यान धरून दिल्या त्या सर्वांच्या सर गरजांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार